माननीय सभापती, circulated, sir. May I copy? Circulate. Karta. The Manohar International Airport at Mopa has been convinced and established after due feasibility study conducted through the expert agency with International Civil Aviation Organization regarding the sustainability of both the airport in the state of Goa. Hence, merely because one of the national carrier Air India has expressed its intention to shift its international operation from Dabolim Airport to Mopa, or for that matter, and by any other international airlines, may not have much impact on the tourism industry of South Goa. The attraction of the tourists to any region does not depend only on the parameters to being the vicinity of the airport. The overall development of the tourism infrastructure in the region determines its touristic potential. Since the entire Goa state is likely to become international tourist hub, there is a tremendous potential for the growth of tourists in the entire state, including the utility of both the airport in Goa. As there will always be a limit of expansion of even a Manohar International Airport. Hence, the significance of the Dabolim Airport cannot be undermined, and it shall always be very needful facility for the development of tourism in the Goa. Although the airport at Dabolim has a certain limitations, its significance for boosting the overall economic development of the state cannot be undermined as indicated below. Notice to Air Mission at Goa International Airport Dabolim restrict the total time available for operation, that is 8:30 a.m. to 12:30 a.m. IST and 2:30 p.m. to 3:30 p.m. IST. Capacity of Dabolim Airport is already saturated. Current airlines operation out of Goa International Airport, Qatar Airways, Air Arabia, Gulf Air, Oman Air, Air India, Air India Express and Airfloat, only the one moment of each airline operating. Existing connectivity from Predne to Concon via NH 66 is vice versa will allow the passenger landing to Dabolim to make the connecting flight or return flight from the Mopa and vice versa. Goa will get a huge boost for tourism if the frequency of scheduled operation increase at either airports, increasing non-aeronautical revenues at Dabolim, and there appears to be the important commercial market opportunities to increase spending per head ratio, especially for departure passenger, thereby improving the airport financial performance while satisfying an existing demand for the goods and services. The government is committed to ensure the community viability and sustainability of the Dabolim Airport along with that of the Manohar International Airport. Speaker sir, हाज्या व्यतिरिक्त हांव उलोवच्या पयलीं एकूच मुद्दा म्हणून मेन्शन करता, म्हणजे फाटल्याय कॅबिनेटान डिसिजन पास केल्ली आसा सेंट्रल गव्हर्मेंट कॅबिनेटान की दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो आमी केन्नाच पूर्ण नेवी कडेन दिवचे ना. थंयसली ऑपरेशन्स जी आसा ही कायमची मेंटेन उरतली. आतांय बी परत म्हणजे रिसेंटली माय मिनिस्टर कलीग माविन गुदिनो आनी ताणें हांवूय पर्सनली आमी डिफेन्स मिनिस्टराकूय सेपरेटली बरयतले की थंयसरली आमची प्रायवेट एअरलायन्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो सगळ्यो फॉर सिटीजन ऑफ गोवा फॉर द ट्युरिस्ट वो आमकां थंयसर येदें व्हडलें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट केलां तें गोंयच्या ट्युरिजमा खातीर म्हत्वाचें आसा आनी तें मेंटेन तेजो टायमींग आनी हाज्याय फुडें आमकां तें मेंटेन उरपाक जाय. स्पेशली वील रायट टू द एविएशन मिनिस्टर वन्स अगेन आनी खंयचीच फ्लायट एक्झिस्टींग फ्लायट जी आसा पळय न्हू ही शिफ्ट करूं नाका. आमी परत म्हणजे टुरिजम मिनिस्टर आनी मायसेल्फ हांव रिटन अ लेटर फॉर द एविएशन मिनिस्टर विथ द ओपन स्काय पॉलिसी. अंडर ओपन स्काय पॉलिसी न्यू इंटरनॅशनल फ्लायट्सची परमिशन मोपा इंटरनॅशनल मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर दिवच्यो. एक्झिस्टींग फ्लायट जी आसा पळय न्ही ह्यो शिफ्ट करपाक परमिशन दिवचें न्ही. सो दॅट वन्स अगेन
आय पर्सनली इंटरव्हीन करता आनी हांव खंयचीच फ्लायट जी आसा ही शिफ्ट करपा खातीर तांकां परमिशन दिवं नाका ही केस स्ट्रिक्टली सांगता. तांच्यांनी नवीन कतार आसतले खंयच्यो ज्यो फ्लायट्स नवीन येवपाच्यो आहा त्यो मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्टचेर येवनी एक्झिस्टींग सगळ्यो फ्लायट्स ज्यो आसा थंय मेंटेन उरोवनी. एक फ्लायट शिफ्ट जाल्या ताजी म्हाकाय चत्राय आसा सो दॅट ती दखल घेवन जाता तितके बेगीन हांव आसतलो मिस्टर माविन रोहन एक कंबायनली एविएशन मिनिस्टर एंड फॉर द डिफेन्स मिनिस्टर हांची मिटींग करून तांकां कन्विन्स करता. Daboli airport pod issue is highly debated in the assembly, and it is a very significant issue because that airport was centrally located. Akke Goya was supposed to be centrally located, and there has been a lot of support cross and for a airport of Daboli and Mopa. And आमी सदां Daboli airportak सदां झगडटाले कित्याक it was an airport where आख्खेच जे आख्खी आज जावं सीफेरर्स जावं सगळे जावं भायर कुवेट जावं दुबय जावं सगळ्या इतलो लोक गोंयकार गेला. तुगे काणकोण थंय जायत लोक गेला आनी तुगे काणकोण पासून जायत लोकांनी तेगे हें वाडयलें कितें तेंगेली तेंगे प्रॉस्पेरिटी जावं तेंगेली वाडयली इज बिकॉज दे वेंट देर एंड ऑल ऑफ देम लेफ्ट टू Daboli एअरपोर्ट. नाव आता मेन इश्यू कितें जाला ऑलरेडी वन एअरलायन चीफ मिनिस्टरान सांगिलां की एक एअरलायन ऑलरेडी जाल म्हूण आनी तो एअरपोर्ट तो म्हणल्यार फर्स्ट लंडन गेटवीक टू लंडन फर्स्ट फ्लायट मोपा एअरपोर्टाचेर वयता. तितून सगळे जे गोंयकार येताले गेटवीक टू गोवा फ्लायटीचेर जे येताले ते आज बसून पयलीं येताले थोडे फॉरेनर येताले पण आतां 95% गोंयकार जाला आनी तो गोंयकार सदांची दाबोली एअरपोर्टाचेर देंवला. आतां फर्स्ट फ्लायट मोपा वयतलो. मोपा वयता आसतना आनी इश्यू आहाय. ओमान एअर ऑल्सो हेज अनाउन्स्ड. ओमान एअर अनाउन्स्ड फ्रॉम 3rd January सान ओमानान अनाउन्स केला. आतां एअर इंडिया हेज अनाउन्स्ड फ्रॉम January आय थिंक दे वॉन्ट टू गो देर. वेन एअर इंडिया जावं इंडियन एअरलायन्स हे मेन आमगेली इंडियन गव्हर्मेंटागेली फ्लायट जो थिंगा वचपाक लागले दुसरे कितें कोतले हेक लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटान जो तर हें घेतलां कितें रेजोल्युशन घेतलां जावं कॅबिनेटी पास केलां. इन स्पायट ऑफ दॅट मोपा एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज आय एम मेकिंग अ चार्ज दॅट मोपा ऑथॉरिटीज आर प्रेसिंग द नेवल ऑथॉरिटीज इन गोवा टू सी दॅट दे ask for that airport separately for naval base. Nowhere in the country defense कितें जाय जाल्यार लोकल्सा म्हण ते केन्ना मेळ्ळो ना. ते मागीर कितलें जावं 100 किलोमिटरांचे बिफोर 100 किलोमिटर देखून पयस आमगेलो आख्खो सी बर्ड आहा आनी जेन्ना सी बर्ड जाल्लो तो सी बर्डाक एवरीबडी वॉज डिस्प्लेस्ड. देर वर सो मेनी पीपल हू वर डिस्प्लेस्ड. So much land, so many farmers, so many issues that were there that were being displaced. Now all these इतले लोक displaced जाला आसतना थिंग तूं सीबर्ड ते नेवल बेस कोत्ता आनी आतां GMR ऑथॉरिटीज तुगेले एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज ते प्रेस कोत्ताय आनी तेका सांगूं लायताय की आपणा जाय म्हण ती फॉर डिफेन्स यूज. नाव हू इज गोइंग टू प्रोटेक्ट दीस? सगळे बरें आहा, कॅबिनेट बरें आहा, सगळे बरें आहा. हाऊ डू वी ट्रस्ट दीस पार्ट of who is going to be responsible for it? Jenna proudly amge government, successive governments, not only chief minister or government, previous governments also, everybody is ensuring. Even the previous government 2012 2007 and 2000 that was the first time I came in the assembly. Even before that Daboli airport in zaita and amge honorable minister Momin to suda sangota Daboli airport is. Yes, okay. How are we going to make sure that Chief Minister Sangila, I am going to write to them. But what about the reality? आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटान रेजोल्युशन घेयला आसतना पासून आतां शिफ्ट जाल्यो. अजून कितें जाय तुका? म्हाका जाय 1 पासून थिंगाची फ्लायट शिफ्ट जालो नाका. 1% 1 मिनिट सांगलें तें जायना, सांगून दिया तें कितकोन कोत्तलो तें रियलिटी कितकोन जाता तें जावपा जाय. बिकॉज अल्टिमेटली आमी उलयले आनी थिंग जालें जाल्यार मागीर कितें करता तूं? मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टरान
कंप्लीट एश्युरन्स दिवपा जाय की दॅट ही वील नॉट अलाव अ सिंगल फ्लायट आतां ती गेटवीक जाली ती देखून बंद जावपा जाय आनी एअर इंडिया इंडियन एअरलायन्स ती फ्लायट नॉट सिंगल फ्लायट शूड मूव फ्रॉम हियर टू देर. ओके. That is a private airport, Speaker sir. आनी एक सांगूंक सोदता. That is a private airport. Even the charges for the airport is more than Daboli. Daboli is a government-run airport. Even that I am putting on record. बजाज मुख्यमंत्री उरला न्ही ताजेर ज्या कोण सांगपाचें आसा न्ही एक एक आपलें सजेशन व्हडलें भाशण करनाकात कारण मेन कंटेंट जो आसा न्ही तो मूव करपी आनी अलेक्स सिकेरा Important issue though, Speaker sir. कोणा उलयता उलय न्ही कित्याक it's a very important big issue. वायकल लोबो ना अलेक्स सिकेरा. Speaker sir, I share in the anxiety expressed by my colleague and my namesake, Alesh Reginald Lawrence. Government after governments have assured that Daboli Airport will not be closed down. But what do we see today? Air India has shifted the Gatwick flight. It is supposed to start, if I'm not mistaken, the first flight is on 25th of July. Air India has set the example. Yesterday I have read news which says seven other international airlines have decided to go to MOPA. I have only one question to this government. I agree the government directly does not have a control over the issue, but governments have assured us that Daboli Airport will not close down. And therefore, I would like to know whether this assurance is just namesake or whether the government will take up this issue with Government of India and ensure that Daboli Airport continues to enjoy all the flights it has as of today. Okay. Thank you, Speaker, sir. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, म्हाका खबर आशिल्ली ते इंटरनॅशनल फ्लायट्स मोपा एअरपोर्टा वयतले म्हण देखून हांवें एक्चुअली क्वेश्चन पासून घायल्लो विचारपाक हें फॉरेन फोटी जाल्यार आनी आतां कळ्ळें तें जालें म्हण मुगे आन्सर नेक्स्ट वीक येवपा आसा म्हण आतां जालें कित्याक कस्टम्स ऑफिसराक आनी इमिग्रेशन ऑफिसरान सांगलोलें रेडी जावात फ्रॉम ऑगस्ट म्हण आतां जुलय स्टार्ट जातात म्हण बी रेडी फ्रॉम ऑगस्ट वयतले आतां पळय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मे ऑल्सो लूक एट दीस एअरपोर्ट फ्लायट थिंग पॅसेंजर देवचना आनी कार्गो थिंग दाबोलीं पावचना दीस नॉट लायक अ टॅक्सी सर्वीस सो इफ यू फ्लायट लँड्स एट वन प्लेस दुसरे जाग्यार वचना ती सो दीस इज वन एप्रिहेन्शन वीच वील हॅपन द मोमेंट यू डायवर्ट देर ऑटोमॅटिकली दाबोली वील डाय इट्स नॅचरल डेथ. शंकर बावनकर. स्पीकर सर, आयज आमच्या मुर्मगांव तालुक्यात जो दाबोलीम एअरपोर्ट आसा आनी आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्याचे जे मॅक्सिमम पॉप्युलेशन आसा आमचे ते मुर्मगांवचे जावं वास्कोचे जावं दाबोलीचे जावं कुट्टाळचे जावं हे सगळे जाण आमचे डिपेंडंट जे आसा ते आमचे दाबोलीम एअरपोर्टाचेर डिपेंड आसा. जे प्रमाणे आयज आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लेले आसा की आमचो दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच क्लोज डावन जावपा ना, बरोबर आसा. बट आयज खंय तरी आमकां सगळ्यांक भंय दिसपाक लागलेलो आसा. जो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो येयला आनी जो GRMR कडेन आसा तो खंय तरी मिसचीफ करपाक लागलेलो आसा दाबोली एअरपोर्ट क्लोज डावन करपाक लागून. आनी म्हाका हेजे भितर हांव फॅक्ट्स एंड फिगर्साचे भितर उलोवपाक सोदता स्पीकर सर, कितें जे January 1st 2022 टू 6 July 2022 हेजे जे फिगर्स पळयले जाल्यार NSOP म्हटल्यार नॉन शेड्यूल ऑपरेशन परमीट जे चार्टर्ड फ्लायट आसा ते 334 अरायवल असलेले दाबोलीम 2023 1st January to 6 July सेम फिगर्स गेले ते 2022चे आनी 2023चे जे सेम चार्टर्ड फ्लायट 2022 334 असलेले ते 154चेर पावला स्पीकर सर. हो फॅक्ट्स एंड फिगर्स हांव तुमकां सांगता. आयज जेन्ना ही चार्टर्ड फ्लायट सगळी दाबोलीम एअरपोर्टाचेर येताली 350 येताली आनी 150चेर पावली. 200 फ्लायट्स कमी जाली. टोटल फ्लायट जी
2022 1 जानेवारी टू 6 जुलै पर्यंत येयला ती 14,246 येयला दाबोलीम एअरपोर्टाचेर आणि 2023 आणि 1 जानेवारी टू 6 जुलै 13,873 ची पावले. सो हो ड्रॉप जावपाक लागला स्पीकर सर. हो जो कन्सर्न सगळ्या आमदारांक आयज हांगा आसा जे स्पेशली साऊथ गोवाचे आसा आमकां तो कन्सर्न आसा की हो ड्रॉप जावपाक लागलेलो आसा. आणि जी इंटरनॅशनल फ्लायट्स आता इंडिगो फ्लायट्स स्पीकर सर जी मॅक्सिमम ऑपरेट करताली 90% इंडिगो फ्लायट्स आसा ती मोपासून ऑपरेट करपाक लागलेली आसा. आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टसून करना विस्तारा फ्लायट जी आसा ती ऑलमोस्ट मोपा एअरपोर्टासून हे करता ऑपरेट करता. हांगा सोडलेले आसा आमचे दाबोलीम एअरपोर्ट. अशें जर जावपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हो आमच्या दाबोलीम एअरपोर्टाचो जो सर्वायवल आसा तो खंय तरी धोक्याक आसा. तेच्या लागून मागता हावजा कडेन आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हेच्या भितर लक्ष घालून हे आमचो दाबोली एअरपोर्ट जो आसा तो. दिगंबर कामत. Speaker sir, I rise participate in the discussion on the calling attention tabled by my colleague Sri Alex Lawrence. Speaker sir, हांव जेन्ना मुख्यमंत्री जाल्लो 2007 तेन्ना म्हज्या मुखार पयलो प्रश्न आयलो की कॅबिनेटीन सेंटराच्या डिसिजन घेतली की जेन्ना दाबोलेचो एअरपोर्ट मोपाचो एअरपोर्ट चालू जातलो तेन्ना दाबोली एअरपोर्ट शॅल बी क्लोज्ड हें डिसिजन जाल्लें. आणि देर वॉज ए टोटल सावथाक सामकें कमोशन जाल्लें. देन आय लेड ए ऑल पार्टी डेलिगेशन टू द प्रायम मिनिस्टर, डिफेन्स मिनिस्टर एंड सिव्हिल एविएशन मिनिस्टर. आफ्टर दॅट मीटिंग they decided, central cabinet met and they decided that even after Mopa is completed, Dabolim shall continue to remain as the airport, civil airport. ताज्या फाटल्यान MOU सायन जालो तांचो सिव्हिल एविएशन मिनिस्टरचो 12 एरो ब्रिजीस हांगा तयार करपाच्यो. तातूंतल्यो 8 जाल्ल्यो आसा. इफ यू नोटीस 8 एरो ब्रिजीस हॅव बीन कंप्लिटेड. 4 आर आय थिंक दे विल commence or they have commenced the work. And they will complete another 4 bridges, which gives a clear indication that they want to continue with the Dabolim airport as per their commitment. आता नेव्हीचो रोल आसपाक शकता. एक म्हणजे एअर इंडिया थंय शिफ्ट जावप. देर मायट बी रोल ऑफ सम सिव्हिल एविएशन डिपार्टमेंट, बिकॉज सिव्हिल एविएशनाच्या परमिटा शिवाय किंवा परमिशना शिवाय एअर इंडिया विल नॉट गो देर. दुसरी गजाल नेव्हीचे पयलीं पासून अपोज आशिल्लो रायट फ्रॉम बिगिनिंग, इवन ड्युरींग आवर टायम. हे सांगतकीर सुद्दां नेवल ऑथॉरिटीज वेर ऑब्जेक्टिंग फॉर वेरियस रिजन. इनफॅक्ट आमकां एक एडिशनल लँड जाय आशिल्लें 2.4 acres. आतां पळय तो पॅरलल टॅक्सी ट्रॅक केला. पॅरलल टॅक्सिंगा खातीर ते 2.4 acres दिवचे म्हणून डिसिजन जाल्लें. इन स्पायट ऑफ द डिसिजन दॅट टायम वी हॅड टू वेट फॉर 2 years टू गेट दॅट लँड. पॅरलल आतां पॅरलल जाल्ल्यान तें तुका येवपाक वचपाक बऱ्या पडटा दाबोली. ह्या सगळ्या परिस्थितींत फाल्यां समज जें एप्रिहेन्शन आसा की फाल्यां समज विचारलें ताणें नेवीन सांगलें आमकां हो एअरपोर्ट जायत म्हणून आनी सेंटरान समज काडलो आनी तांकां दिलो जाल्यार वॉट वील हॅपन टू द पीपल ऑफ साऊथ गोवा, वॉट वील हॅपन टू द कमिटमेंट गिवन बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. एंड दीस हॅज टू बी टेकन अप एट द पॉलिटिकल लेवल अशें म्हजें चीफ मिनिस्टरा कडेन मागणी आसा. कारण डिफेन्स मिनिस्ट्री, सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्री आनी तुगेले प्रायम मिनिस्टर म्हणजे हांचे कडेन ते हें करूनच गरज पडली जाल्यार चीफ मिनिस्टर शूड लीड ऑल पार्टी डेलिगेशन सुद्दां व्हरपाक जाय. कारण दिस इज द क्वेश्चन ऑफ कमिटमेंट गिवन बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट. अंडर नो सर्कमस्टन्सीस म्हणजे आमी सामकेच ओगी रावले कमिटमेंट आसा म्हणून. ज्या पद्दतीन मुवमेंट चलता आतां ताणें सांगलें की ओमान एअरवेज आहा तेय थंय वतात जानेवारीच्यान आनी खंयचे तरी एअरलायन जानेवारीच्यान थंय वता. थंय गेले जाल्यार ताजे दुश्परिणाम कितें जातले हें आमच्या लक्षांत येवपाक जाय. आनी पयलीं म्हणजे सेंटरान कमिटमेंट दिवन लोकांक फटयले अशी एक मॅसेज भायर वतली. सो आय रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर if required to lead a all party delegation and see एकाय म्हणजे एडिशनल फ्लायट्स थंय आयल्यो काय हरकत ना. दाबोलेच्या फ्लायट्स कमी जावपाक जायना. कारण जेन्ना हें टेंडर काडिल्लें एअरपोर्टाचें तेन्ना क्लियर इट वॉज मेड क्लियर टू देम जाल्यार दाबोलीम शाल कंटिन्यू जाल्यारच तुमी बीड करा म्हणून. तांणी बीड केलां ऑलरेडी थिंकींग दॅट दाबोलीम वील कंटिन्यू. श्री कृष्णा साळकर. स्पीकर सर, हो विशय म्हाका दिसता लास्ट टायम जेन्ना आमचे मिनिस्टर आयिल्ले VK सिंगजी ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगिल्लें आसा की दोनूय एअरपोर्ट तशेंच उरतले म्हणून. पूण ज्यो घडणुको ह्या दिसांनी घडत आसा एक म्हणजे स्टार्ट जाल्लें नेवीन आमचे रिस्ट्रिक्शन्स घालून डिफेन्सांनी
आमचे रिस्ट्रिक्शन्स घालून थंय कन्स्ट्रक्शनाचेर रिस्ट्रिक्शन्स बी घालून जेन्ना पळय ते स्टार्ट जाले ताच्या मागीर एक एक करून एअरपोर्टाचेर फ्लायट्स आमच्यो कमी जावपाक लागल्यो. पयलीं एअर इंडियान डिक्लेअर केलें, मागीर गॅटविकाच्यो जाल्यो, आतां ओमान जाल्यो, आनी 7 एअरलायन्स थंय वचपाच्यो ओपनली डिक्लेअर करता. तेन्ना खंय तरी जेन्ना इतलें सगळें ओपनली जाता तेन्ना खंय तरी म्हाका दिसता धुंवर बेश्टें जाना, खंय तरी उज्या शिवाय धुंवर जायना. सो म्हाका दिसता खंय तरी हातूंत तथ्य आसा. आनी जे रिस्ट्रिक्शन्स कडल्यान स्टार्ट जाल्यात म्हाका दिसता मोविन सर हांगा आसा आनी पयर पसून हालींच ते डिफेन्स मिनिस्टराक मेळून आयल्या. म्हणजे वास्को पयलींच एक प्रॉब्लेम आसा, म्हणजे जे सामान्य लोकांनी थंय जागे घेतिल्ले आसा तांचेर रिस्ट्रिक्शनां घालून पयलींच एक टेन्शन आसा. तातूंत भितर हो सपोज एअरपोर्ट खंय तरी बंद जावपाचो पाळी येत, म्हाका दिसता मुरगांवाक सगळ्यान मुरगांव तालुकाक हो सगळ्यान मोठो धक्को बसतलो तो बसतलो. पूण फूल सावथ गोवाक पसून ट्युरिजमाच्या बाबतींत नाल्यार खंयच्याय बाबतींत हें जातलें. आनी म्हाका दिसता जशें आज दिगंबर बाबान सांगलां की एक मेसेज रॉंग वतली की आमचे मिनिस्टरांनी आमकां जे एश्युरन्स दिलां की दोनूय एअरपोर्ट बंद जावपाना म्हणून आनी दोनूय तशेंच चालू उरतले म्हणून. आनी फाटीं पसून थोडे दीस पयलीं पसून आमी जेन्ना इन्क्वायरी करताले तेन्ना ट्युरिस्ट फ्लो पसून तितलोच आशिल्लो, जितलो मोपा आशिल्लो तितलोच हांगा आशिल्लो. पूण ह्या दिसांनी कितें हांव न्हू सगळेच मोपा वचपाक लागल्या म्हणून एकदां दिसता की मोपा खरोच कितें GMR प्रेशर घालता काय कितें सेंट्रल मिनिस्ट्रीचेर की सगळ्यो फ्लायट्स थंयच्यान हांगा डायवर्ट जावच्यो म्हणून. म्हाका दिसता सरकारान हाजेर बेगीन म्हणजे सिरियस इश्यू घेवचो. आनी हांव आमच्या ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट करता की ताणें सेंटरा बरोबर टीम व्हरची. मोविन सर तांचे बरोबर म्हाका दिसता दुसऱ्या इश्यूआंचेरूय इन टच आसा. सो एक डेलिगेशन व्हरून म्हाका दिसता हो प्रॉब्लेम जो आसा तो वन टायम सोल्युशन हाजेर येवपा जाय. नाल्यार दिसान दीस एक नाल्यार एक घडणुकी चालूच आसा. आनी सगळ्या मुरगांवच्या लोकांचेर आमी थंय मुरगांवचे आशिल्ल्या कारणान चड प्रेशर आमचेर येता कित्याक सगळे लोक येवन विचारत आसतात. थँक्यू. येस श्री विजय सरदेसाय इन ब्रीफ. स्पीकर सर, हो इम्पॉर्टंट इशू ब्रीफ म्हणून पयलींच तुमी आमकां भिवूं नाकात. हो इशू असो जाला की हातून सरकाराक खबर विशय ना, खूब म्हत्वाचो इशू. हाजेर आमी बोवाळ केल्लो आहा पयलीं. कमी न्ही जो मोर आसा न्ही ताणें ताजेर व्यवस्थितपणे ताणें एक्सप्लेन केल्लें आसा. ना एक्सप्लेन करूं हांव ताका नवे एंगलान. तुजी कंटेंट कितें आसा तो स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टरान आन्सर दितना ICAO चे रेफरन्स केल्लें आहा. ICAO रिपोर्ट पयलो म्हणटा की ड्युअल एअरपोर्ट जर जातले जाल्यार एक फ्लायट मॅनेजमेंट प्लॅन म्हणटा आसूंक जाय म्हणून बिटवीन बोथ द एअरपोर्ट्स फॉर डिविजन ऑफ फ्लायट्स. हो कांय नाच आनी हो सरकाराकूय खबर ना. आनी म्हाका शॉक जाता की हे जे रुलींग पार्टी मेंबर आहा तांकां कांयच कोणाक खबर ना म्हणून. ते म्हणटात मंत्र्यान सांगिल्लें तशें उरतलें, तें तशें आहा पूण एक आपशींच मोडटलो. ICAO रिपोर्ट कितें म्हणटा, जो मुखेलमंत्र्यान रेफरन्स केला तो की 2 एअरपोर्ट फिजिबलूच ना म्हणून हेंय म्हणटा हो रिपोर्ट. स्पीकर सर, आनी म्हाका दिसता सरकार डेस्परेट आहा मोपा सक्सेसफूल करपाक, GMRचो धंदो वाडोवपाक. हांवें आयकलां सन बंद म्हणटे पसून मोपा जावपाचें आहा म्हणून विदीन द GMR कॉम्प्लेक्स. स्पीकर सर, हें हांवें आयकलां. मुखेलमंत्र्यान ताचेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें. सन बंद म्हणटे जें वेळेर जातालें तें आतां मोपा जातलें म्हणून आयकलां हांवें. आनी सगळें तुमचें सेटिंगां बिटिंगां सुरू जाल्या म्हणून. सेटिंग म्हणटे अनपार्लमेंटरी न्ही. तें हांव सांगता सेटिंग म्हळ्यार कितें तें. स्पीकर सर, सिटी सायड डिव्हलपमेंट म्हणून जो मोपा नाशिल्लो तो सरकार डिव्हलप करपाक स्लो जाल्या. आतां मेरेन तशें मोपाय बी डिव्हलप जावंक जाय आशिल्लें, हॉटेलां येवंक जाय आशिल्लीं, कमर्शियल स्ट्रक्चर येवंक जाय आसलें, खूब कितें जावंक जाय आसलें. पूण बाब आलेश सिकरान सांगला ते भशेन फक्त एअरपोर्ट एअर इंडियाच न्ही, ओमान एअरूच न्ही, आनी 8 एअरलायन्स ना जावपाच्यो आहा म्हणून विल नॉट कम टू दाबोली एट ऑल. अँड दीस इज नॉट अ इश्यू अबाउट टुरिस्ट. मुखेलमंत्र्यान आन्सर दिला टुरिस्ट म्हणून. दीस इज अन इश्यू ऑफ गोवन डायस्पोरा. आमचे लोक जे लंडनाक रावतात, जे सोडून गेल्या तुमी नोकऱ्यो दिवंक शकना म्हणून, ते येवंक सोदतात सावथ गोवान. ते सावथ गोंयचे लोक, ते नॉर्थ गोंयचे न्ही. तांकां मोपा म्हणल्यार महाराष्ट्र जाता. मोपा म्हणटा तें गोवा न्हीच अशें तांकां दिसता. इतले पयस आहा ते लागीं पडटा दोडामार्गाक, ते सावथ गोवाक लागीं पडना. स्पीकर सर, हांव मोपाचेर विरुद्ध न्ही, पूण एकूच सांगूंक सोदतां की बेस्ट एअरपोर्ट्स इन द वर्ल्ड जे आहा तांकां प्रॉफीट मार्जीन 10% आसता. मॅक्झिमम प्रॉफीट एक्सेप्शनल एरियेंत 15 ते 20% जाता. हांगा कितें आहा, हांगा सरकार 30% GMR कडेन घेता बिफोर टॅक्स. अशें जर जालें जाल्यार GMR कॅनॉट कम्पीट विथ दाबोली एट ऑल. दॅट इज वाय गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू किल दाबोली. GMR जितो उरपा खातीर दाबोलीक मारूंक सोदता. स्पीकर सर, सो हो विशय फास्ट फॉरवर्ड करपाचो विशय न्ही, हाजेर मातसो आनी टायम दी.
स्पीकर सर, दुसरे एअरपोर्ट इंडियन जे आहा ते कितें करतात, कमिशन घेतात टोटल प्रॉफिटांतल्यान. केन्ना रेव्हेन्यू आफ्टर एक्सपेंडिचर एंड टॅक्स, हाजो अर्थ कितें जाता की एअरपोर्ट जर लॉसान गेलो जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटाक तातूंत कांय मेळना. आमचे कन्सेशनर एग्रीमेंटान कितें आहा, पर्संटेज शेअर इन कन्सेशनर एग्रीमेंटान कितें आहा, 4%. स्पीकर सर, हे सगळे मेसा खातीर म्हाका दिसता सरकार, आमचो सरकार आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू सॅक्रिफायस दाबोली. आनी हे कित्याक सॅक्रिफायस करूंक सोदता, आज युजर फी म्हणटा ती दाबोलीक फक्त 500 रुपया आहा. दर दाबोली सॅक्रिफायस केले मोपा विल बी द हायेस्ट युजर फी इन द कंट्री. सगळ्यान मोपा म्हणटा वापरपाक अनअफोर्डेबल जातले. आनी तातूंत बाब मोविन गुदीन जो ते म्हणटा टचान आहा सेंटरा कडेन, ताणें आनी एक मदीं फार मारला. कितें फार, की गोंयांत तिसरो एअरपोर्ट जावपाचो आहा म्हणून. स्पीकर सर, अरे दोनूच जावन आमकां नाका शेवट जाला, हो तिसऱ्याचें उलयता. सो हाजे वयल्यान म्हाका दिसता की हो सरकार घुसपला, हे हावस घुसपला आनी कोणा कडेन कांय सोल्युशन ना. आनी तुमी मातशें फास्ट करा म्हणूच नाका, कित्याक हो इश्यू फक्त ट्युरिस्टांचो न्ही, हो इश्यू गोंयकारांचो. गोंय जे सोडून गेल्यार गोंय नोकऱ्यो तुमी दिवंक शकना म्हणून तांचो इश्यू हो. आनी सरकाराक कंट्रोल हाजेर कांय ना म्हणून जो आलेश सिकर म्हणटा तें फट. डबल इंजीन कसलें तर तें, सरकाराक फूल कंट्रोल आसपा जाय. आनी तुमी कित्याक गेले ते साऊथ गोंयचे जे सगळे गेल्या, तुमचे खातीर तो दाबोली एअरपोर्ट बंद पडटा. हें तकलेन दवरा स्पीकर सर. थँक्यू. विजय घुसपाला. स्पीकर सर, मुख्यमंत्रीन जो आन्सर दिला की फिजिबिलिटी स्टडी कंडक्टेड थ्रू एक्सपर्ट एजन्सीज, स्पीकर सर एक स्पेसिफिक क्लियरिटी जाय. वेन वी से सच स्टडी इज डन, स्पीकर सर, हो जो दाबोली एअरपोर्ट फिजिबल उरतलो जाल्यार what has been done to make sure that the operators are convinced that the operator are the ones who are actually going to operate from two airports. दोन एअरपोर्ट जर तरी ऑपरेटराक इंडिगोक जावं ओमान एराक दोन्ही एअरपोर्टाक स्टाफ दवरूंक जाय, दोन्ही एअरपोर्टाचेर लँडींग जावपा जाय, जाल्यार एमकां कन्विन्स करपाक एमकां आमी कितें दिलां, what is the incentives we are giving them to come to Dabolim, and have we done this? हिंगा तिंगा सेंट्रला सांगून सेंट्रल कितकोन करतलो. They should feel comfortable to maintain both. दोन्ही कोणी जो स्टाफ दवरूं जावो, दोन्ही फ्युलिंग स्टेशन्स दवरपा जाय, सगळे सेटअप दोन कोणी जर तर इंडिगोक दवरपा जावो, हुंचे ऑपरेटराक दवरूंक जावो, जाल्यार ते ऑपरेटराक दाबोली कंटिन्यू करपाक कितें पूण इन्सेंटीव आसपाचो. तेन्ना हे सरकारान म्हणपाक जाता की हो ऑपरेटर दोन्ही कोणी करतलो. सो स्पीकर सर, दिस इज द मेन आय थिंक क्रक्स ऑफ द इश्यू की ऑपरेटर is not going to operate from both the airports because of the cost. So he has to get an incentive to make sure and retain Daboli airport. So that the incentive मेळपाक जाय स्पीकर सर. एलेक्स बाब रिजनल त्याच्या क्वेश्चनाचेर मातशें उलोवपाचें आहा. गोंया आमचे डिपेंड आहा ट्युरिजमाचेर. सगळे भाजयेकार, नुस्त्याकार, हॉटेलकार, कसले हार्डवेअर शॉप, कसलेय शॉप इनडायरेक्टली सगळे ट्युरिजमाचेर डिपेंडेड आहा. आनी आमच्या ऑनरेबल CMान आमकां बऱ्यांतले बरें एश्युरन्स दिलेले आहा की दाबोली एअरपोर्ट आसा तसोच उरतलो, एक पासून फ्लायट तेजो उणो जावचो ना म्हणून. हें बऱ्यांतले बरें हें काम आमच्या ऑनरेबल CMान केल्लें आहा. मात त्याच प्रमाणे मोपा एअरपोर्टाची आमकां चड गरज, कित्याक मोपा एअरपोर्ट आतां ट्युरिजम वाडटा. जशें ट्युरिजम वाडटा तशें आमचें लोकी वाडत आहा. पयलीं आमचें पॉप्युलेशन आहलें उमकें, आतां कितलेच लाखांनी पॉप्युलेशन आमचें वाडलेलें आहा. ताका लागून मोपा एअरपोर्टीक गरजेचो, कित्याक खुबशे धंदे आमचे स्टार्ट जातले, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट स्टार्ट जातलो आनी आमच्या गोंयांत खुबश्या लोकांक हो एअरपोर्ट बऱ्याक पडटलो. आनी हे दोनी एअरपोर्ट गोंयांत आमकां गरजेचे आनी दोनी एअरपोर्ट आमकां सदांच उरचे. थँक्यू. स्पीकर सर, जे आमगे बाब इलेक्शन कॉलिंग अटेंशन काडा रिगार्डिंग दाबोली एअरपोर्ट. म्हाका दिसता आतां एक मिनिस्टर म्हणून हांव एक बिल्डर म्हूण हांव सांगूं सोदता. आय एम अ हॉटेलियर ऑल्सो फॉर द लास्ट 16 years. आनी हांव जाणटे प्रमाणे जेन्ना भायले जे ट्युरिस्ट येताय, जे आमकां चार्टर्स आसताय, चडशे राशियन बीन चार्टर्स आसताय, दे प्रिफर कमिंग टू सावथ. आनी देर इज ऑलवेज अ परसेप्शन सेईंग दॅट तुका तरी बरो सुसेगाद तूं रावतलो वीथ फॅमिली जाल्यार तुवें सावथा येवपा म्हूण. आनी तुका तरी पार्टी फॉर अ पार्टी एनिमल वचो तूं एन्जॉय करतलो, तूं नॉर्था वयता म्हूण.
आनी आमगेले जे चडशे चार्टर्स राशनचे जे येताय ते समटायम ते तरी नॉर्था तरी गेले ते टॅक्सींत वयल्यान पांयलूय सकयल गये न्ही कितें बिकॉज ऑफ दॅट क्रावड. आनी जाणटे प्रमाणे लास्ट इयर 2022-23 हें जे चार्टर सिजन जाला we had only 40% of charters or rations coming to a hotel in south. And जेन्ना आमगेले जे मेन ऑपरेटर ते सिताचे बाब अन्नस डायस हा केपर बाब अमर दुमटकर कॉन्कॉर्डाचो शेख हे जे ऑपरेट करता एअर अजूर एरोफ्लोट रॉयल फ्लायट्स हेमकां म्हाका दिसता हे पार्किंग चार्जीस आनी इतले हाय केले बट दिस मायट बी वन ऑफ द रिजन टू मेक देम जे तेंगे पार्किंग चार्जीस चड घान मोपा शिफ्ट करपाक. आनीक हांव आयकलां त्या प्रमाणे नॉर्मली म्हगे हॉटेलांक आमगेल्या द क्रूज टू स्टे बट आय हर्ड दॅट दीस इयर दे आर लुकींग फॉर हॉटेल्स टुवर्ड्स द नॉर्थ जे क्रुवान दवरपाचें. सो दीस इज वन इंडिकेशन दॅट दीस चार्टर फ्लायट्स वील शिफ्ट टू नॉर्थ आनी आमगे साऊथ जे चार्टराचेर डिपेंड आसले हॉटेल्स will be totally dead. So I want an assurance from the honorable chief minister सांगू ते प्रमाणे very important sir सांगिल ते प्रमाणे at least the charters जे flight they should be kept in south. हे जे charters आहे ते तांकां साऊथाकूच दवरपाक they shouldn't be allowed to go to the north. श्री मायकल लोबो in brief. त्याच्या कॉलिंग अटेंशन जे बाब अलेक्स लॉरेन्सन हाडला हें बहुत वेरी इम्पॉर्टंट म्हत्व इतल्याकूच म्हणटा हांव की दाबोलीम एअरपोर्ट आनी मोपा मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट एट मोपा हे दोनूय को एक्झिस्ट उरचे म्हणजे एस्टॅब्लीश जावन उरचे हें आमकां एक्स चीफ मिनिस्टर आनी एक्स डिफेन्स मिनिस्टर मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें की एकूय फ्लायट थिंगासून शिफ्ट जावचें ना. पण the premier airlines of the government of India, that is Air India जो तर शिफ्ट जाता जाल्यार हितून कळटा की एवरीबडी एल्स वील फॉलो. हांव कितें म्हणटा हे तुमकां एफेक्ट जातले स्पिकर सर. काणकोण भाग जो आहा तो सारको त्या एंडाक आहा आनी आजुनी आमची कनेक्टिविटी हिंगासर गिरी टील पेंजीम जावंक ना. सारकें फूल ट्रॅफिक जॅम जाता आनी फुडले आनीक वेर्ना जाल्या उपरांत सो बरो लांब जातलें. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट दाबोलीम को एक्झिस्ट उरचो आनी थिंगासरली फ्लायटां जी इतली वर्सां चालू आहा ती थिंगासर उरची हें आमचें इंटेंशन आहा. जाय जाल्यार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान ऑल पार्टी डेलिगेशन बाब विजय सरदेसायान जे काल आमचे प्रायम मिनिस्टराक विश केला इनडायरेक्टली हिंगासून तेकाय व्हरचो कित्याक काल तें हें जालां थिंगा डेलिगेशन ऑल पार्टी डेलिगेशन एनडीएचें तें जातलें थिंगासर. स्पिकर जर हांव कित्याक म्हणटा की एक उतर बाब विजय म्हणत थिंगा प्रायम मिनिस्टराक अलॉंग विथ सीएम की वो आमचे सगळे ही फ्लायटां हिंगा उरची. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जो दाबोलीम आहा तो तुमी उतर दिल्ले प्रायम मिनिस्टरान उतर दिल्ले स्पिकर सर. तो बाब विजय सांगीत कितें कांयच उलयला तो आनी म्हाका दिसता तुवेंनूय वचपाची गरज आसा सीएमा वांगडा. आतां इलेक्शनूय लागया तूं वच हे 100% गोंयाचे लोक तुका हें करतले थँक्यू म्हणटले. गोंयचे आख्खे साऊथ गोवाचे लोक थँक्यू म्हणटले. तूं वच दाखयता प्रायम हेच्या वांगडा सीएमा वांगडा. आमी येता आमी तुजे फाटल्यान आहा फॉर दीस गुड वर्क. थँक्यू स्पिकर सर. Speaker sir, Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by Honorable MLA Regional, and I share the sentiments moved by all the members. Speaker sir, about a year back, I had expressed my views to the Honorable Chief Minister that Dabolim would be turned out to be a ghost airport म्हणून हे हांवें सांगलेलें तेका. And now, Speaker sir, कित्याक ghost airport जावपाक शकता? Because at that time I said that it was as per International Civil Aviation Organization that Vijay stated about ICAO. It was stated in the year in 1999 that two airports feasibility ना म्हणून. त्या वेळार there is a letter in the year 2000 written to the Chief Secretary, and that the closure of existing airport of Goa for civil operations or commissioning of new airport. आहा तो एअरपोर्ट बंद जातलो म्हणून फिजिबिलिटी ना. त्या वेळार जे बाब दिगंबर कामतान जे उल्लेख केलो 2010 एक लेटर
जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो त्या वेळार एक लेटर दिल्ली की ऑपरेशन्स बंद करपा नाय म्हणून. मेनी टायम्स वी यूज दॅट द इन्फ्रास्ट्रक्चर एट द एअरपोर्ट, एक्सपांडिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर. We have expanded, we have spent 500 crores, 700 crores to increase this aero bridge capacity, and because of that, the central government will double him. Today, Speaker Sir, it is a very dangerous trend. Dangerous in the sense, if you look, Jay Sankalpan point kela, it is international flight. Technically, it shows that there are 940 from 1st Jan to July 2023. Whereas in 2022 it was 477. That is good for doubling. जे charter flight आहे ते बंद झाले. आज parking fee, landing fee, all these things, if they are increased and if there is a manipulation, and who is doing this manipulation? Speaker sir, it is the need of the hour की dual existence जावपाक जाय. सगळ्यांक खबर आहा. Yes. आणि जे मुखेलमंत्री कडेन आमी सगळे मागता की इट इज नॉट अबाउट नॉर्थ अँड साऊथ बट इट इज अबाउट द पीपल ऑफ गोवा. तुवें एक पत्र बरोवचें अँड गेट अ रिप्लाय फ्रॉम देम दॅट बोथ दीज एटर्स अदरवायज टेक अ डेलिगेशन. आतां 8 जांच्यान गेले मायकल लोबो बाब सांगता की विजय समज थिंग गेले जाल्यार जातलें काय, म्हाका तरी दिसता विजय सायडीन येतलो म्हणून. 8 जाण गेले ते विसरले आनी पयर गेल्ले मरे. सो रिक्वेस्ट बरें आरे डेलिगेशन घेवन ते आहाय एकठांय आहाय आमी येनाय तेशी गेले तांकां जालो धोका जाला. स्पीकर सर, सो हांव मागता की हे मुखेलमंत्रीन आमकां एक अश्युरन्स दिचें एंड हेड अ डेलिगेशन. लेट इट बी क्लियर वाय दीस एंड जे एअर इंडिया इज नो लॉंगर अ प्रायवेट एंटिटी. हू इज गोइंग टू रन इट? रन्स बाय इकॉनॉमिक्स. So it is not feasible. How I had said last time, come as Vijay said, there has to be a flight management plan. A plan aspak jai of dual existence at such close proximity. Nowhere in the country or some parts of the world has this happened. So how will you make it happen? You can take the credit for that, but how will you make it happen? That plan has to be brought out. Yes. And there has to be transparency with the Civil Aviation Ministry. Yes. Mantri. My leader of the house, I have already told him, because my name was mentioned by him and several speakers. I am the MLA from Dabolim constituency. आणि म्हाका दिसता हो विशय कितलेशे वर्सां सगळे मंत्र्यांकडे मांडावळ हांवूच करीत आसा. कित्याक आमकां काळजी आसा, हे सरकाराक काळजी आसा, आमचे मान्य मुखेलमंत्र्याक काळजी आसा. दाबोलीम मोपा बरोबर चलपा जाय, उरपा जाय आनी कायमचो उरपा जाय. आतां एकूच हिंगा कितें जाला, एक सेंट्रल कॅबिनेट डिसिजन आसले आसतना सुद्धा आणि ते मिन्यूट जावन आमकां एवरी टायम आश्वासन मेळ्ळां आसतना ग्राउंड रियलिटी आमी पळयता तेन्ना ऑल ऑफ अ सडन थोड्यो फ्लायट चड करून एअर इंडिया म्हूण नाका, हे उपरांत कटार एअरवे म्हूण नाका, ओमान एअरवे म्हूण नाका, जेन्ना प्रयत्न चल्लेली आसा ज्यो फ्लायट इंटरनॅशनल दाबोली व्यवस्थितपणे लँड जाताल्यो त्यो सडनली मोपा शिफ्ट जाता. आता जेन्ना मोपा एअरपोर्ट आयिल्लो, इनॉग्रल फंक्शन म्हूण नाका, मान्य सगळे सेंट्रल मिनिस्टर म्हूण नाका, आमचे अधिकारी म्हूण नाका, आमचे मुखेलमंत्री आनी बाकीचे आमी म्हूण नाका, समज कितें आसलो मोपा एअरपोर्ट न्यू ट्रॅफिक फ्रॉम न्यू डेस्टिनेशन. एक आमी विसरपा जायना, गोवा इज द मोस्ट सॉर्ट आउट प्लेस, द बेस्ट टुरिजम डेस्टिनेशन. हे आसतना कित्याक कॅनिबलायजेशन जावपा जाय म्हणजे आहा तांकां खावप, ज्यो फ्लायट ऑलरेडी थिंगा लँड जातात त्यो आतां मोपा डायवर्ट करप, हें जावपाक जायना. देर इज एवरी पॉसिबिलिटी दॅट, आनी हांवें म्हाका म्हायती मेळ्ळा तशें हे GMR पळय आसा, इट इज अ प्रायवेट पार्टी. इवन दो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा गेट्स रेव्हेन्यू 37% रेव्हेन्यू आमचो, तरी आसतना ते प्रेशर घालता. आनी म्हाका म्हायती मेळ्ळा ते प्रमाणे म्हाजे जायते मित्र आसा नेवीन सुद्धा, ते म्हणटा आमकां नाका, आमकां सिव्हिलियन एअरपोर्ट ऑपरेट जाल्लो जाय, दाबोलीम उरलो जाय. आनी हांव मुद्दम हे सभागृहान सांगपाक सोदतां, नेवी ऑन द कॉन्ट्ररी हॅज बीन व्हेरी कोऑपरेटीव. दे हॅव इन्क्रीज द नंबर ऑफ स्लॉट्स अवेलेबल फॉर सिव्हिलियन एअरक्राफ्ट टू लँड. नोटा प्रोमलगेट जाला आसतना सुद्धा तेणी हे वाडयला, आनीकूय फ्लायट लँड जावपाक चान्सीस आहा. आता इतले सगळे जाला आसतना आमी सडनली ह्यो फ्लायट मोपा वयता म्हणजे देर इज सम सिन्स्टर डिझायन.
of GMR people, because it is a private entity, to put pressure on Civil Aviation Ministry and the Defense and ask Navy to say you want that airport for yourself. Yes, जावपा जायना. This is our work as the government, as civilian people, including my Honorable Chief Minister, which I got full confidence. He will lead, if necessary, all-party delegation. He will lead our government delegation. गरज पडल्यार मान्य प्रधानमंत्री मेळप, मान्य सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्टर मेळप, मान्य डिफेन्स मिनिस्टर मेळप, आणि once for all this issue has to be laid to rest. We don't want to live in suspense, especially people of South Goa. Goa is half a size of a district, दुसऱ्या स्टेटींचो, पण it is the best preferred destination. Highest number of events in the world take place in Goa. आमकां दोन्ही एअरपोर्टांची गरज आसा. कशें सांबाळपा जाय हांव मान्य सगळे आमदारांकूय सांगपाक सोदतां, होच सरकार हें काम करून दितलो आनी हें काम डेफिनेटली आमचे मान्य मुखेलमंत्र्या थ्रू जातलें. लास्ट वयता आसतना मुद्दाम सांगपाक सोदतां, ओरिजिनल प्लॅन आसलो 12 एरो ब्रिज करपाक, 8च जाल्ले. आतां जें काम चलता, ओल्ड टर्मिनल बिल्डींग आसले ते डाबोली, जोरान काम चलता. म्हाका दिसता लेस देन 1 year आनी 4 एरो ब्रिज रेडी जातल्यो. बंद तरी करतले जाल्यार त्यो कित्याक बांदता? This is a signal, but there are confusing signal. Suddenly flight थिंगा येताल्यो त्यो थिंगा वयता. आमचो सरकार पळोवन घेतलो, आमचो लिडर ऑफ द हाऊस आनी आमचो मान्य मुखेलमंत्री हे पळोवन घेतलो. आमकां खात्री आसा आनी दोन्ही एअरपोर्ट उरतले आनी उरपा सारके आमी सगळे हे पॉयंटाचेर तरी एक जावया. नॉर्थ वर्सीस साऊथ, साऊथ वर्सीस नॉर्थ हो डिवायड आमी करया नाका. सगळे एक जावन दोन्ही एअरपोर्ट आमी सांबाळया. तुम्ही म्हणटले बाबू युरी सांगता, हाऊ कॅन 2 airports सर्वाइव इन अ स्मॉल प्लेस विच इज एज बिग एज गोवा. मेलबर्न 3 एअरपोर्ट आहा. थिंगाय टुरिजम, इट इज लायक अ टुरिजम प्लेस दॅट मेलबर्न. 3 airports are functional. Why we can't support 2 airports and make both airport functional with enough traffic, with creating infrastructure for tourism? It can happen. And I am confident not only these 2 airports, and I am saying today that even the 3rd airport will be required in the future, because at Melbourne, even the 4th one is there, only where they teach flying, all private airlines land there. So you don't know how the future will grow. Future lies in air traffic. You please, there is an American study. Future maximum people will travel by air. So as against that background, I am fully confident that our leader, Dr. Pramod Sawant, will lead if necessary our government delegation, or if necessary all party delegation, and lay this issue at rest once for all. So काळजी करू नका, काय भिवपाची गरज ना. बाब मोविन गुलिनान म्हणला की मेलबर्नाक 3 एअरपोर्ट आहा. मेलबर्न इज कन्सिडर्ड द बेस्ट सिटी टू लिव इन द वर्ल्ड, मोस्ट वेल प्लॅन्ड सिटी, फॉलोड बाय वैंकूवर. सो गोवा इज नॉट मेलबर्न फर्स्ट. दुसरें हे इंडियेक बेगमपेट म्हणटा हैदराबादाक एअरपोर्ट आशिल्लो, फूल इम्प्रुवमेंट घेतलो. नवो ग्रीनफिल्ड एअरपोर्ट जातकर धपक्याक बंद जालो. 22 मार्च 2008 बेगमपेट एअरपोर्ट बंद जालो. थंय अशीच भाशणां दिल्लीं. स्पीकर सर, हो इंडिया ही देश, आनी ह्या देशान जो 3रो एअरपोर्ट उलोवपाचे बी मोवीन उलयता पळय आतां, तो आतां ऑलरेडी बाबूश म्हणटा आपले थंय तालिगांव घालचो म्हणून, आनी कोण म्हणटा आदी घालचो. पूण आसा तातूंतलो एक एअरपोर्ट तो 100% मरता. स्पीकर सर, हांवें क्लेम केल्या की GMRक प्रमोट करपाक सन बन हे खेपे GMRन जाता म्हण भितर, ताजें मातशें सरकारान फुडें सांगचें. स्पीकर सर, दाबोली एअरपोर्ट आणि मोपा एअरपोर्ट ह्या दोनूय म्हणजे हाजेर म्हाका दिसता संभाशण उदरच्यान सुरू आसा. खंयसरूय हांगासर नॉर्थ आनी सावथ गोंय डिवायड जावन उपयोग ना. आमी सगळ्या जाणांनी मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सपोर्ट केलो, इनॉग्रेट जालो, आनी थंयच्यान फ्लायट्स आमकां आत्तां जी चिंता आसा की दाबोली एअरपोर्टा वयल्यान एक फ्लायट म्हणजे एअरलायन्स जी आसा ही एक एअरलायन्स शिफ्ट जाली. पयल्यान पयली गोवा गव्हर्मेंटान सबसिडी आनी हेजो विचारताले. एविएशन फ्युएला वयलो वॅट आमी 18% वयल्यान 8% हाडलो दोनूय एअरपोर्टाचेर. आय एम नॉट सेईंग वन, की जेणे करून ना 26 वयल्यान 18 जाल्लो, 18 वयल्यान 8 केलो. कित्याक केलो तर मॅक्झिमम आमचे इन फ्युचर की मॅक्झिमम फ्लायट्स हांगासर येवच्यो वेगवेगळ्या हेच्या खातीर, आनी बींग गोवा स्ट्रेटेजिकली फ्रॉम द इंटरनॅशनल फ्लायट्स नवीन येवपा खातीरय आमचे डिस्टन्स वायज म्हणजे नॉर्थ पोल टू साऊथ पोल वायज इट इज एन गूड डेस्टिनेशन. ताज्या खातीर आमी आतां ओपन स्काय पॉलिसी हाज्या खातीर तुमी म्हणटा की लेटर ऑलरेडी बरयलां. Already I am in touch with the aviation minister, or tourism minister is continuously in touch with the aviation minister.
सो दॅट आमकां आनी आमचें ठामपणी म्हणणें आसा की आमकां खंयसरूच म्हणजे बऱ्याच जाणांनी गव्हर्मेंट वॉन्ट्स टू किल द दाबोलीम एअरपोर्ट कांयच आमच्या तकलेन तसो कांयच विचार ना. आमकांय दाबोलीम एअरपोर्ट जो आसा हो जायो 100% सरकाराक जायो आनी दाबोलीम एअरपोर्टाचेर हांव जस्ट म्हणजे सगळ्यांनी डेटा वाचून दाखयलो तरी 1 जानेवारी टू 6 जुलय 2022 दोनूय आनी 1 जानेवारी टू 6 जुलय 23 डॉमेस्टीक फ्लायट्स 13,435 इंटरनॅशनल फ्लायट 477 आशिल्ली बट A40 इंटरनॅशनल फ्लायट 940 आसा म्हणजे ह्या 6 म्हयन्यात. नो डावट एक एअरलायन शिफ्ट जाला बट ड्रॉप जावंक ना म्हणटा तसो ड्रॉप जावंक ना. इंटरनॅशनल फ्लायट्सचो नंबर वाडला अरायवल्सचो त्या खातीर म्हटलें टोटल फ्लायटा फक्त डॉमेस्टीक फ्लायट्स थोडीशी कमी जाल्या बट इंटरनॅशनल फ्लायट्स वाडल्याच. तातूंत एकय दाबोलीची ना सगळ्यो नव्यो म्हणटाले हा सगळ्यो नव्यो फ्लायट्स डिफरंट डेस्टिनेशन. हय 20 डेस्टिनेशन जी आसा पळय न्ही 20 नवीन सिटी मोपा वयल्यान कनेक्ट जाला. 23 आतां 3 नवीन जाल्यो 23 न्यू डेस्टिनेशन. व्हेरी गुड. हय म्हणून म्हणजे तुमी जो सगळ्यांनी जसो आरोप केलो की सरकार बंद करू एक मिनट स्पीकर सर जो मुखेलमंत्री सांगता सी आय सेड अबाउट इट इज अबाउट फिजिबिलिटी तेईस जे मोपाच्यान वयताय आतां तूं मोपाच्यान जर तूं दुबय वयता जाल्यार तूं जर तूं स्पेना वयता यू वील टेक अ फ्लायट दॅट इज फास्टस्ट कनेक्टिविटी फॉर यू. दाबोलीम वील हॅव नो कनेक्टिविटी. That is what I am saying, that there will be no feasibility now. Last time, as he is saying, international flights have increased in Dabolim compared to Mopa. I agree, but you have to come with a plan from the Civil Aviation Ministry just by or give how this continuancy kitko utli ka म्हणून. Because jenna ami ada if you want to go from here to Spain, it will take you 12 hours or 13 hours. But from Dabolim, if there are no flights, it will take you 18 hours. No one will want to go there. So no airlines will operate from there. That is what I am saying. You have to come with something like connectivity has to be there. Connectivity from A to B has to be the shortest time. Indigo will not want to operate from Dabolim. They'll spare only 2-3 flights. If they are operating, they'll say Mopa, Bombay, Dubai, Mopa. That is how it is because in the airline industry. स्पीकर सर हाजेर वेगवेगळ्या जाणांनी जे वेगवेगळे विशय मांडला पळय न्ही हेजेर हांव इन डिटेलांत न वता 2 गजाली प्रामुख्यान सांगता. आमी परत एकदां म्हणजे एविएशन मिनिस्टराक हांव आमचो मिनिस्टर बाब माविन आनी टुरिजम मिनिस्टर आमचे तिगूय जाण एकदां पर्सनली मेळून ताका जो एक्चुली रिक्वेस्टूय करपा आमी इन करस्पॉन्डन्स केलात बट स्पेशली इवन दो लागले जाल्यार PMाकूय बी मेळून हाजे स्पेशली रिक्वेस्ट करून आमकां खंयसरूच दाबोली एअरपोर्टा वयली परत एकदां फ्लायट शिफ्ट करपाची ना. जरी म्हणजे मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सरकाराचो शेअर जरी असलो आसत जाल्यार आमी कोणूच GMRाक प्रमोट करिना. ओके. दुसरी गोष्ट परत सनबर्नचो जो विशय काडलो पळय न्ही सनबर्न ते थंय करपाचें काय कितें हो आमचो विशय न्हू. दॅट इज एन प्रायवेट एंटिटी. कोण जर कोणाक इट इज सर इतलें प्रमोशन चल्लां हांव सांगूंक सोदता तें कितें एक एग्जाम्पल आमी चित्ताले सनबर्न म्हणजे वेळेचेर जाता म्हणून ह्या एअरपोर्टाचेर जावपाचें आहा म्हणून आयकलां. स्पीकर सर तुमच्या आमदाराक विचार ते जी तारोळकाराक विचार तुमचे कोणा विचार ते सांगतले तुका आयकलेली खबर. स्पीकर सर स्पीकर सर इट इज एन प्रायवेट कोण तरी ऑर्गनायज करता फंक्शन आमी करिना सरकार करिना. सरकार परमिशन सर म्हाका फाल्यां करूंक जाय फातोर्डा तूं म्हाका दिता तू म्हाका कार्नवाल करून दिना कितें उलयता स्पीकर सर कार्नवालाचो डान्स बंद स्पीकर सर अजून तरी आमी कसलेच परमिशन दिवंक ना. अजून आमी कसलेच परमिशन दिवंक ना. दिवपाचो आहा विजया कडेन पयलीं येयलेलो खबर ना म्हाका परमिशन मागूंक. स्पीकर सर दुसरें सिटी सायड डेव्हलपमेंट असली तो वेगळो विशय तितून हांव वचना बट एक दाबोलीम जशें माविनान सांगला मिनिस्टर क्रॉस टॉक. स्पीकर सर दाबोलीचेर इतक्या मोठ्या प्रमाणात आता जितके इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी केला दुसरें नेवी पयलीं पेक्षा आतां चड कॉपरेट करपाक लागलेले आसा. तांच्यांनी टायम स्पेन आनी हेच्या म्हणजे पयलीं तरी कॉपरेट करिनासले बट आतां एडिशनल टायम स्पेन एडिशनल प्रायवेट जर कोणाक फ्लायट तेय बी लँड करपाक टायम दिवपाक लागलेले आसा. कन्सिडरींग देअर सपोर्ट म्हाका दिसता इन फ्युचर हांव पर्सनली लक्ष घालता. आमचे जाय जाल्यार आमी मिनिस्टर डेलिगेशन पयलीं मेळटा आनी गरज लागली आसत जाल्यार बाब दिगंबर कामत बाकी सगळ्यांनी सांगला गरज लागली आसत जाल्यार ऑल पार्टी डेलिगेशन सुद्दां या बट दाबोली दवरपा खातीर सगळें कितें तें तूंय आसतलो भितर ऑल पार्टी डेलिगेशनात.
डिफेन्स मिनिस्टराकूय आमी मेळटा बट हांव निश्चित सांगता गरज लागली आसत जाल्यार ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरपाक आमी कमी पडचे ना बट दाबोली सर्वायव करपा खातीर 100% सरकार जे आसा पुराय प्रयत्न करतले आनी दाबोली आसा तसोच म्हणजे ताच्या पेक्षा चडान आनीक जाय जाल्यार एखादी दुसरी फ्लायट्स नवीन सुरू जातली बट बंद करपाक आमी दिवचे ना. Calling attention number 2, Sri Vijay Sardesai, Carlos Ferreira, Venzi Vegas, Viresh Borkar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa, especially the residents of Panjim, regarding the frequent flooding of the city due to heavy monsoons, and whether the State Disaster Management Authority lacks the capability of dealing with such weather phenomena, and whether the government's lack of consideration of climate change while planning mega infrastructure projects such as the smart city is only worsening the situation. Measures the government intends to take in the matter. Not to reply to that. Reply. Speaker sir, the government of Goa has revised the state disaster management plan in line with national disaster management plan. Circulate is going on circulation. तुका थोडक्यात कितें सांगपा जाल्यार पयलीं सांग let them if brief Sorry? brief you can tell something. No, so you tell no, then after we will reply to you if that is the case. Brief at least you No, Speaker sir, that circulate केल्या, it's good enough. अरे आता ताका उलोवपाक अरे सारकें अरे ताणें सर्क्युलेट केला आमी खुश आहा आमी आतां उलयतात ताका रिप्लाय दिवन दी तो थंयचो आमदार सगळ्यांत दुखता जाल्यार चड ताका दुखूंक जाय आनी म्हाका एक्चुअली वायट दिसता की एक अशें बरी सिटी आमची वेबसायट जर काडूंक गेले आमी स्पीकर सर गोंयचे सरकाराची वेबसायट जर काडूंक गेले जाल्यार पणजे म्हणल्यार कितें म्हणटा जाण तूं द सिटी दॅट नेवर फ्लड्स हें बरयलां हांवें बरोवंक ना हें तुमचे वेबसायटीचेर बरयलां goagov.in पणजे द सिटी दॅट नेवर फ्लड्स म्हणून. स्पीकर सर आय फील अशेम्ड टू ब्रिंग दीस कॉलिंग अटेन्शन लज दिसता म्हाका हें कॉलिंग अटेन्शन हाडपाक कित्याक पणजे म्हणटा ती काबार जाल्ली आहा आनी नांव तें पणजेचेंय काबार केल्लें आहा. आतां हें कितें जालां मुखेलमंत्र्यान एक सांगलें की आमी पुर्तुगेज सिंबॉल सगळे कॉलोनियल पास्टाचे सिंबॉल काबार करतले म्हणून. आतां थंय कितें आशिल्लें स्पीकर सर पुर्तुगेजांनी जेन्ना पणजे केली तेन्ना थंय तांणी हे दवरलेले मेजर ड्रेन्स कान म्हणटाले आमी तांकां तातूंतले 5 पॅक केले आनी बंद सोम ते इरेज करून उडयले पुर्तुगेजां बरोबर आनी जी कॅपिटल सिटी आशिल्ली ती बुडली. सो लोक म्हणटात की वेन स्टुपीड पीपल ट्राय टू मेक अ स्मार्ट सिटी वॉट विल यू गेट यू गेट पणजे. आतां स्टुपीड नाव लेट अस डिफायन स्टुपिडिटी ना आतां पळोवया स्पीकर सर म्हाका वायट दिसता की पणजेच्या आमदाराकूच हें आन्सर दिवचें पडटा कित्याक पणजेच्या आमदाराक हांव उलयतां तें खूब सारकें दिसतलें कित्याक जर तें सारकें दिसना जाल्यार तोय रिस्पॉन्सिबल जाता हें करपाक. ही अवस्था जी जाल्या आनी तुजें तें डबल इंजीन न्ही ट्रिपल इंजीन आहा सगळीं इंजिनां तुगेलें सारकें आहा गुड पावरफूल आनी तुका मुखेलमंत्र्याचो सपोर्ट आहा सगळें आहा पूण पावस पडलो पणजे बुडटा. काल आमचे दाजी साळकारान म्हणलें रस्ते बरे जाले हें जालें तें जालें हांव सांगूंक विसरलो दाजी ह्या दिसान पणजे वचूंकूच आसचो ना म्हणून काल सांजचो गेलो जाल्यार बुडला तें. स्पीकर सर स्पीकर सर हे आसता पळय कितें तें आमचें अरे 100 रुपयान विकताले ते हे रे कितें म्हणटाले ते खाता सुरी घेवन माताय ते तिगूर. स्पीकर सर MG रोडाचेर तिगूर विकपाक लागले 100 रुपयान घेवन बसपाक लागले रस्त्यार तिगूर मेळूंक लागले आनी हे म्हणटा कांय बुडूं ना म्हणून आनी हे बुडूं ना जाल्यार खरेंच हांव आमचे दोतोर शेट्या म्हऱ्यान वचून म्हजे दोळे चॅक करचे पडले खरेंच चॅक करचे पडले जाल्यार काल म्हणिल्लें हाका हें जालां काय म्हणून कितें कॅटरॅक्ट बी जालां काय म्हणून. स्पीकर सर आतां मुद्द्यार येता हांव पणजे म्हणटा ते 5 एरियाज आहा. एक एरिया पाठो मळा सेंट्रल पेंजीम सांतिनेज आनी आल्तीन. आतां आल्तिनाक फ्लडिंगाचो प्रॉब्लेम ना आल्तीन म्हणटा ते दोंगरार आहा थंय मुखेलमंत्री रावता सो ताका तें फ्लडिंग कशेंच दिसना. नंबर 2 मळा म्हणटा थंय फ्लडिंग इश्यूज आसात
हाजे खातीर एक पंपिंग स्टेशन घाल्लें टू ना आयक रे टू सायफन द फ्लड वॉटर टू द औरेंग क्रीक इन 2006. ताजे मागीर 2019 व्हडले फ्लड जाले. WRDक दिसलें की आतां स्मार्ट सिटी आयल्या. स्मार्ट सिटी म्हणटकर एक वेल फंडेड एंटिटी, पयशे भरपूर आहा म्हणून WRDन एक कॉम्प्रिहेन्सीव DPR घालो स्मार्ट सिटी कडेन की हें पंपिंग स्टेशन आमी अपग्रेड करचें आनी स्लुईस गेट्स घालच्यो 2020. टॅक्निकल सँक्शन WRDक मेळ्ळें. 6 म्हयन्यांनी 2021 स्मार्ट सिटीन ताका एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल दिलें फॉर एट द कॉस्ट ऑफ 16.57 crores आनी 17.19 crores ते टेंडर जालें. आतां नवो WRD मिनिस्टर येतकर 8 जुलैक तांणी म्हणलें की स्मार्ट सिटीन आनी एक 2 कोटी रुपया 2.1 crore दिवचे म्हणून, आनी एक दिवचे म्हणून. स्मार्ट सिटी म्हणटे भरपूर पयशे, नो प्रॉब्लेम. आतां तांणी स्पिकर सर काम सुरवात केलें. काम सुरवात करचे पयलीं सॉयल टेस्टिंग म्हणटे केलेंच ना. खणलें आनी मागीर पळयलें की थंय मरीन क्ले आहा म्हणून. आतां मरीन क्लेया खातीर आतां हे 2 कोटी एक्स्ट्रा. मागीर कसलें बाबा हें आतां? हाव दिस इज स्मार्ट ऑनरेबल मिनिस्टर that you first dig, you don't do soil testing, you dig and then you get, अरे हे मरीन क्ले कोणाकूय कळपाचें. सादो थंय गांवठी कोण मनीस भोंवता तो सांगपाचो तुका चिकट माती मेळटा म्हणटा. ते सगळेच सी लेवलाचेर कंपॅरिजन आसता तें. स्पिकर सर तांणी मळा लेकाचें डिसिल्टिंग करपाक 10 मिटरान वाडोवपाक केलें. आतां नेक्स्ट एरिया म्हणटा ती सेंट्रल पेंजीम. सेंट्रल पेंजीमाक ओकेजनल फ्लडिंग इश्यूज आहा पुणून स्मार्ट सिटी जेन्नाच्यान सुरवात जाल्या दीस इज बिकमींग एन एन्युअल इव्हेंट. आतां इव्हेंट जालो तो फुडले खेपे आतां पावस पयलो येतलो, थिगूर कशें मेळटले, थंय एक चिकल कालो बी म्हणून केल्लो पळय आतां रोहन खंवट्यान, तसो एक तुमी सेपरेट सेंट्रल पेंजीमा खातीर एक इव्हेंट करा. एक इव्हेंट जालो तो आतां. पयलींच आयलो पणजे बुडटली आनी तुमी ताजेर इव्हेंट एक करचो. स्पिकर सर हे सेंट्रल पणजेक उदक काडूंक कसलोच सिस्टम ना. एक once again it comes to the maintenance of drains. The height of roads is higher than the height of shops. Hot mix घालून दुकानां सकयल पावल्या, रस्ते वयर पावल्या. स्पिकर सर सिवेज लायनी चोक जाल्ल्यो आहा. आज जे विज्युअल्स आमकां दिसतात हे जे आमचे लोकल टेलिव्हिजन चॅनल्स आनी पेपर हाडटात ते पळयल्यार लोकांचे काळीज तुट्टा. कित्याक फायनली दीस इज अवर कॅपिटल सिटी. स्पिकर सर ही येदी व्हडली कॅपिटल सिटी एक मीम जाल्ली आहा, फकाणां जाल्लीं आहा पणजे म्हणल्यार. आनी कित्याक हें हार्ट ऑफ द सिटी पणजे वाय इज इट बींग इग्नोर्ड? हाजें उत्तर म्हाका दिसता मंत्र्या कडेन आसतलें. पाटो म्हणटा तो इज अ होपलेस केस. पाटो इज जस्ट 2 meters above sea level. And by the time the lease of that land expires, Pato will be underwater. So Pato, you can have underwater and all this. Like, you know, in Dubai we have this underwater. ते तुम्ही पाट्यार करून जातले. आता बिल्डिंगो बी पडपाक लागले पाट्यावयल्यो. स्पिकर सर एक स्टडी केल्या खरे सायंटिस्टांनी जांणी एक पुस्तक पब्लिश केल्लें आहा. राझिक सय्यद, श्रेया आरोलकर, जेनेविव फेर्नांडीस, नाओमी पेरेरा एंड सिलाबास. आनी तांचे हें अशें आहा, कन्क्लुजन अशें आहा की फ्लडिंग जाता हाय टायड लायन आनी कंटिन्युअस प्रेसिपिटेशन म्हळ्यार हाय टायड जावप, पावस पडप जाल्यार फ्लडिंग जाता. आनी फ्लडिंग खंय जाता? 18th जून रोड जंय वीच इज 8 meters above sea level. 31st January ते 31st January रोड म्हणून आहा तो पुर्तुगेज तो 10 meters above sea level. मळा इज 1 meter, सांतिनेज 6 meter, दयानंद बांदोडकर रोड 3 meter, मिरामार सर्कल टू ला कंपाल 6 meter, बाबासाहेब आंबेडकर पार्क 3 meter, पाटो एरिया टू बस स्टँड 4 meter, मेरी इमॅक्युलेट स्कूल 10 meters. स्पीकर सर हाय टायड लायन 2.39 मिटराचेर आहा आनी लो टायड 0.07 मिटराचेर आहा. हाजो अर्थ कितें? सारांश हाजो असो की एलिवेशन आसून पसून फ्लडिंग जाता म्हळ्यार कितें? ड्रेन चोकअप जाल्या. हें स्मार्ट जावपाची गरज ना. आमचे असले बोणे पसून जे कांय इंजिनियरींग शिकूंक ना तांकां हें कळटा की ड्रेन तुमच्यो चोक जाल्या म्हणून हें सगळें फ्लडिंग जाता. आनी स्पीकर सर जो रिसर्च आहा वो इज अवेलेबल ऑनलायन. स्पीकर सर
डेटा जो कलेक्ट केला गेले 5 डिकेड्स म्हळ्यार 50 वर्सां खातीर हाजेर अशें दिसता की खूब बॅक वॉटर एरियाज आनी मॅनग्रुव्ज आहा ते काबार केल्यात आनी थंय कन्स्ट्रक्शन आयलां. कॉन्क्रिटेड एरिया एज पर द गूगल अर्थ इमेज ऑफ 2019 is 9.6% of total पेंजीम. सो 9.6% पणजे कॉन्क्रीट जाल्लें आहा. आतां हातून कितें जाता फुडें स्पीकर सर की मेंटेनन्स पुअर जाता, मायक्रो प्लास्टिक्स, टुरिस्ट खूब जाण येतात पणजे ते काडून वयल्यान सकयल उडयतात आनी 8% of the total garbage that your CCP collects is because of the tourists which are throwing this into the drains. आता परतें पणजे 6 ड्रेनी आहा, 5 ड्रेनी तुमी पॅक केल्या. आज एक गरम गोंयकार म्हणून एक बरो एक हो काडटा, एक इंस्टाग्राम पेज आहा, नायस, इट कम्स विथ नायस थिंग्स, आमच्या सगळ्यांची कातरभाजी जाता. ते सांगतात की तातूंत ते 6च्यो 5 सारकी बंद केला म्हणटलें. ते हांव म्हणलें जाल्यार अनपार्लमेंटरी म्हणटलें. बट एनीवे अशें जाल्लें आहा स्पीकर सर की खूब कडेन पंप जाय पडटले, फेरी पॉयंटा कडेन नाल्यार सांतिनेज क्रिका कडेन. डीप इन्फिल्ट्रेशन वेल्स म्हणटा ते अलॉंग द एक्झिस्टींग ड्रेन्स should be used for recharging. पुणून हाजे खातीर नवे स्पेसीस आर रिक्वायर्ड. गार्बेज कंट्रोल लॉ तुवें सारको इम्प्लिमेंट करचो पडटलो. फ्लडिंगाचे लेवल 1.6 मिटराचेर आहा, हाका वॉर्निंग दिवची पडटली. ODP तुवें रिप्लॅन करची पडटली बिकॉज ऑफ ड्रेनेज ऑफ स्ट्रॉम वॉटर एक्सेट्रा. आनी म्हाका स्पीकर सर अशें एक दिसता की हें सोल्युशन म्हणल्यार एक कॉम्प्रिहेन्सीव हायड्रोलॉजी रिपोर्ट पणजेचेर ड्रेन्स आनी फ्लड एरियाज मॅप करून तुवें ऑनलायन घालूंक जाय सो दॅट पीपल ऑल्सो हॅव देयर सोल्युशन्स रेडी. यू हॅव टू डिटरमायन द कॉज ऑफ फ्लडिंग. बाबा हें फ्लडिंग कित्याक जाता, तुजो कन्सल्टंट आनी तुजे भितर ताळमेळ ना. कन्सल्टंट म्हणटा हांगाच्यान हथंय तुका काम करता, फुडें ना जाल्यार आपल्याक लागना म्हणून. अशें जर जालें जाल्यार हू इज टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी. बाब निलेश काब्राल थंय गेलो तो सांगलें 100% फ्लड जातलें म्हणून. एक खेपे 2 दीस पयलीं मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडला हे वर्सा आमी फ्लड जावंकूच दिवचे ना म्हणून. स्पीकर सर एक मिनिट, हो इश्यू सोंपता, वी आर रिचींग द पॉयंट. ही आतां सगळी सत्य परिस्थिती. मुखेलमंत्र्यान ना म्हणचें. 2 दीस पयलीं हांवें स्टेटमेंट वाचला की हे वर्सा आमी फ्लडिंग जावंक दिवचे ना म्हणून. 2 दिसान ताजो PWD मंत्री म्हणटा 100% फ्लडिंग जातलें म्हणून. अरे हें कितें, हें बुर्रा फेस्त स्पीकर सर. स्पीकर सर हाजे खातीर अशें दिसता की फंड्स आसा म्हणून पीस मील अप्रोच गव्हर्मेंट वापरता. एक लॉंग टर्म शॉर्ट टर्म आमी कितें करतले, सॉयल टेस्टिंगाचेरूच तें कळटा. सो म्हाका दिसता हार्ट ऑफ पेंजीम इज वॉट नीड्स measures to pump out the water. These are solutions that I am offering. Let us see the solutions that the minister offers in his statement. But I think he will also agree with me that it is a purely mismanaged project. I don't think he came to the BJP late, so maybe he missed the smart part of it. But smart has become now stupid, and now what you have is a stupid city with a waste of money. इतले पैसे जर तुम्ही आनी खंय सारखे मोडिल्ले जाल्यार खूब बरें कितें जावंक शकतालें. नवी सिदात बांदूंक शकताले तुम्ही. स्पीकर सर पाटो जो आहा रायबंदराचो पाटो तो इतले वर्सां चलता, पुर्तुगेजांनी बांदिल्लो, तो खंय मोडला, तो सुशेगाद बरो आहा. आनी हे इतले शेकड्यांनी कोटी घालून तुमचे कांय खंयचे कडेन कांय ना जाल्यार आमी मडगांव बरें सुटले म्हणलें, आमी स्मार्ट केलें ना म्हणून आमकां आहा तेच बरें आहा म्हणून. असं नाही, एक मिनिट जस्ट मिनिस्टर जस्ट मिनिट सर हॅलो सर मूवर ओके ओके. Honorable Speaker, आणि बटन प्रेस करून नाशिल्लो. Asa, in respect of this calling attention which we have jointly put up, I was born in Panjim and I have walked from Kampal to the Panjim church on 18 June road and there was never any flooding. Kenna zalna flooding. Started flooding was on the 18 June road because as soon as the building started coming, the drains were blocked. But flooding was only limited to when there was a high tide line, a high tide and water was entering and water was not going out. But ata ki zala, full Panjim budpa lagle. The problem is this now. And we are having problem because amka message atat, is it safe to go in Panjim? Ani wherever there are potholes, look potholes am podon, oson pottat pason. This is a very, very bad thing for the people.
The question which I'm asking the Honorable Minister specifically is, does the CCP or the government have complete data as to the areas getting flooded, reasons for flooding, measures to tackle the flooding to drain out water, and the short-term and long-term plans? This is the first thing which I want to ask. The second question which I want to pose is, आमचे disaster management plan headed by the collector Monasta. They take meetings, but question is, sitting in a chamber and having a meeting is not enough. What is the implementation for Panjim city and other places? This is also speaking about other places in Goa. What are the active measures being taken, proactive measures being taken? Let the government make a statement, because this is not just one place and single place. This flooding will take place all over Goa in greater numbers. Yes, Viresh Burkar. Speaker sir, my colleagues सगळ्यांनी सांगलेले आसा रिगार्डिंग आमचो कॉलिंग एटेन्शन जो आसा ऑन डिजास्टर मॅनेजमेंट आनी स्मार्ट सिटी. आतां तुमी पळयता आसतले स्पीकर सर, हें कित्याक लागून जाता? मेन म्हटल्यार जो डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी आसपाक जाय, हीच सारकी एक्झिक्यूट जाल्ली ना. आनी ती कमिटी जी आसा तितून एक्सपर्ट जे आसपाक जाय ते सारके एक्सपर्टूच ना. 2017 डॉक्टर नंदकुमार कामतीन हे जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर रोहन खावटे आसलो तेन्ना तेणें एक्सपर्ट कमिटीचे फूल नांवां दिल्लीं, कोण कोण आसा मिन्स त्या लेवलाचे एक्सपर्ट्स आसा तांकां तितून घालचें म्हूण सांगलेलें, पूण ती केन्नाच एक्झिक्यूट जावंक ना सारकी. आनी जे इनपुट्स जे आमचे सायंटिस्ट, गोंयचे नामनेचे सायंटिस्ट जे इनपुट्स दिता तेंचे इनपुट्स कोण कॅरूच करिना, इन्क्लुडींग सीएमाक पासून काल पासून सीएमाक मेल धाडलेली आसा, सीएमान पळोवची, तितून मेन्शन केल्लें आसा, रेव्हेन्यू मिनिस्टराक धाडटा, सगल्यांक रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक धाडटा, सगल्यांक धाडटा, पण कोणाक पडलेलें ना कितें जावपाचें आसा फुडें तें. आतां तुमी पळयला माय कलिग्सान सगळें मेन्शन केल्लें आसा की स्मार्ट सिटी कितें जाल्या, कोण म्हणटा आजून पर्यंत उदकूच भरोंक ना. म्हटल्यार आमी कुड्डे, आमकां कांयच दिश्टी पडना कितें बुडलां आनी कितें बुडोंक ना तें. सगळे गोंयभरान खंय बुडटी येयल्या, खंय कितें पडलां सगळे न्यूजार येता, प्रेस रिपोर्ट दिता, सगळें जाता, आनी हांगा स्टेटमेंट येता की ना स्मार्ट सिटी बुडोंक ना. सो असले स्टेटमेंट खरें म्हणचे करपाक जायना. हो जो फेलियर आसा, हो डिपार्टमेंटाचो फेलियर आसा हें मेन्शन करपाक जाय. दुसरें म्हणजे आतां आनी एक स्टेटमेंट येता, तो स्टेटमेंट म्हणजे खूब पावस पडलो गोंयांत. पावस हेच्या पयलींय पडटा, आतांय पडटलो आनी फुडेंय पडटलो. हो पावसाचो जो हें आसा तो चालूच उरतलो. म्हटल्यार डिजास्टर मॅनेजमेंट कित्याक लागून आसता, जावं नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट आमची हें आसा, डिस्ट्रिक्ट आसा, स्टेट आसा, जावं लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट. आतां तुमी पळोवंक शकता आसतले गोंयांत लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट खंय आसा? आजून पर्यंत खंयच्या लोकल लेवल डिजास्टर मॅनेजमेंट मिनिस्टरान सांगचें, फॉर्मूच केल्लें ना. खंयचे विलेज पंचायतीन डिजास्टर मॅनेजमेंट आसा तें मिनिस्टरान रिप्लाय दिवंक जाय. कित्याक हो जो एक्ट आसा, डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्ट आसा, हो एक्ट नांवा पुरती उरलेलो आसा. तो एक्झिक्यूट करपाचो, तेजेर मेजर्स घेवपाचे हें कोणाक पडलेलें ना. एवरी टायम आमी सांगताले वयतले, गेल्या त्या वर्साय सेम सांगलें आमी डिजास्टरान पावस पडटा, बुडटा, खंय बांद मोडटा, बांदांचें उदक भितर येता. हांवूय लास्ट टायम हांवेंय सांगलें आमचे आजून पासून बांद मोडले, आजून पासून कोण पळयना. डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर घातले आमी आजोसी मंडूर, ते आख्खें उदक भितर येयला, फ्लड जाल्लें आसा, लोकांच्या घरांनी पावल्लें आसा. तुमी पळयता आसतले आख्खे कर्म, हो आमचो राजेशाक खबर आसा, राजेशाक गितार तेकाय खबर आसा, कुमारजुया तेका लागता. हें जें उदक आतां भितर येयला कोण पळयता, हेजो डिजास्टर कोण पळयना. सो स्मार्ट सिटीचे ना, सीएमान सांगला तुका जाणा, जो स्मार्ट सिटीचे आसा, स्मार्ट सिटी सेम आसा. सो मेन जे आमी सांगपाक सोदता, जे स्मार्ट सिटी आनी कला अकादमीचे तांकां मेलीर धाडलेले आसा, ते तेंच्यांनी पळोवचें. जे प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेवपाक जाय हे तथ्य सांगता. मेन ते आसा की जेन्ना आमचे सायंटिस्ट सांगता, आमचे एक्सपर्ट सांगता, तेंचे आयकून घेवपाक जाय, तांकां केर्लेस करपाक जायना. हो मेन आसा, मेन जो पॉयंट तो आसा. आतां सद्याक सेंटर गव्हर्मेंटान 4.8 करोड दिल्ले आसा. हे 4.8 करोड डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे थ्रू दिल्ले, परत ते स्मार्ट सिटी घालतले कित्याक इतले पयशे आसा ते मोडलेले आसा. कितले पयशे मोडले ते सांगलेले आसा. आयज स्मार्ट सिटी थंय कसली डिजास्टर सिटी कसली सगल्यांक खबर आसा. दुसरें म्हणजे जेन्ना आमी पळयता डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे हितून इन गोवा फ्लडींग सगळे कडेन जाता, लँडस्लायड जाता, आनी तेजेर आमच्या कॉलिंग एटेन्शनान ते मेन्शन केल्लें आसा. फक्त स्मार्ट सिटी ना, जो डिजास्टर आसा ते मेन्शन केल्लें आसा. आयज सगळे कडेन तुमी पळयता आसतले कशें देंवता ते.
म्हटल्यार जो मॅन्युअल आसा जो एक्ट आसा होच फॉलो करिना. आयज डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर्स आसा, कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, हो एक्टूच फॉलो करिना. आमकां एवरी टायम फोन मारचे पडटा. जो मामलेदाराक फोन मार, कलेक्टराक हांगा मोडला, हांगा पडला, हांगा हें जाला. पयलू वचोन कोण विजीट कित्याक करिना? खंयचो ऑफिसर वचोन पयलू विजीट करता? स्मार्ट सिटी कोण? स्मार्ट सिटी पयलू वचोन कोणान हो डिजास्टर जावपा आसा आनी प्रिव्हेंटीव आमी मेजर घेतला, कोणान केला? हे मिनिस्टरान आन्सर करपाक जाय. कोणान मेजर्स घेतलेले आसा? आयज गांवांनी खरें म्हटल्यार ग्रामसभेक स्पेशल ग्रामसभा कंडक्ट हांव मागता की स्पेशल ग्रामसभा करपाची आनी तितून घालचें की हांगा डिजास्टर मॅनेजमेंट हे जावचें म्हणून, डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें डिस्कशन जावचें म्हणून. स्पीकर सर आनी एक उल्लेख करूंक सोदता की जो स्टँडर्ड स्पीकर सर हांव पणजे बाबतींत तुमकां सांगता, जो स्मार्ट सिटी बाबतींत सांगता, स्पीकर सर जो स्टँडर्ड आसा तो एक्टान मेन्शन केल्ले आसा, स्टँडर्ड ऑफ कन्स्ट्रक्शन, तो डिजास्टर मॅनेजमेंटाक इन्क्लूड करून घेवपाक जाय. म्हाका दिसता हे इन्क्लूड करूंकच ना. हे क्लियर कट आसा आनी ताका लागून ही बुट्टी येयल्ली आसा आनी बुडत रावतले. हेचे फुडें आनीक बुडटले. मागीर बोटी फेरबोटी घेवन थंय भोंवचें पडटलें, आमकां बोटी घेवन भोंवच्यो पडटल्यो. स्पीकर सर लास्ट पॉयंट आसा. स्पीकर सर आनी एक मेजर डिजास्टर आसा तो सांगता तुमकां. आतां डिजास्टर ऑफ हेल्थ. स्पीकर सर आयक रे. स्पीकर सर एकच मिनिट उलोवपाक दिता हांव, तूं एकच मिनिट उलोवपाक. म्हणजे म्हणणें आसा तूं तो जो विशय आसता न्ही, विशयाच्या मर्यादीत रावना. तूं गोल खंय पावता तें कळना. म्हणजे विशयाशी मर्यादीत आसता जायत, खऱ्या विशयाची गंभीर आसता जायत, तुका उलोवपाक दिवपाक हरकत ना. बरें स्पीकर सर हांव तुमकां एक सांगता की सरकार अपयशी ठरलेलो आसा. जी कन्स्टिट्यूट करपाक जो आमचो एडवायजरी कमिटी आसा, एक्सपर्ट पॅनलाची एडवायजरी कमिटी अजून पर्यंत सरकारान केल्ली ना. दुसरें म्हणजे जो सेफ्टी प्रिकॉशन्स आमी घेवपाक जाय ती अजून पर्यंत घेतलेली ना. तशेंच आतां हेल्थ डिजास्टर हो आतां येवपाचो आसा. सो हेका लागून जो डिजास्टर मॅनेजमेंटान कितें केल्लें आसा, आतां एक युनीक जो मस्किटो एक गावल्लो आसा, आमच्या गोंयानूच गावल्लो आसा. स्पीकर सर पोरवरी गावला स्मार्ट सिटी सायडीक, तो स्प्रेड जातलो म्हटल्यार. स्पीकर सर स्प्रेड जावनी म्हणटा तुमी? स्पीकर सर डिजास्टर जावनी, हेल्थ डिजास्टर जावनी तुमकां? स्पीकर सर हेल्थ डिजास्टर जावनी विशयाची. स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा की मिनिस्टरान जाप दिवची की हेल्थ डिजास्टराक लागून कितें सांगलां, कितें घेतलां? Rise upon the calling attention with regards to the fear and anxiety in the minds of the people of Goa, especially the residents of Panjim, regarding the frequent flooding of the city due to heavy monsoon. Speaker sir, this is all about disaster management and planning. Whether it is smart city, whether it is Banale, whether it is Surale, Budli Mutri, disaster management has to be in place and they have to come into action. Now the whole point, Speaker sir, हे सोदाचें जाल्लें आहा. आतां सद्या म्हणटा हो प्रोजेक्ट येयला आनी टायल्स बायल्स चेंज कोत्ताय म्हणटा ते बुडली म्हणटरी अडबोड जालो. पूण बाणाल सद्दां बुडटा आनी बुडपा जाय म्हूण आतां वयल्यान स्टिल्स मागले, ते स्टिल्स दिनाय. सो प्रॉब्लम इज बुडली म्हणटरी डिजास्टर मॅनेजमेंट हॅज टू बी इन प्लेस, वीच इज नेवर इन प्लेस. कितलें उलोवं सदांच सगळ्यांक खबर आहा. आज मुख्यमंत्रीन आनी मिनिस्टरान एक क्लियर दिवपा जाय केन्ना हुंय बुडटा तेन्ना केन्ना बुडटा जेन्ना 24 hours कंटिन्यूस पावस जालो म्हणजे सिटी जावं ती गांव जावं ऑलरेडी उदक बोल्लें, हाय टायड आहा, उदक बोल्लो आहा, हाय टायड आहा आनी कंटिन्यूस रेन चालू आहा. इट इज पोरिंग फ्रॉम टॉप, वॉटर इज फूल आनी देर इज हाय टायड म्हणजे उदक आनी भायर वचना. सो तें उदक स्पील जाता. हे सिट्युएशनाचेर फ्लडिंग जाता, जावं तें बाणाल्या जावं सुराल जावं आनी स्मार्ट सिटी जावं. Now what measures do we have in place? आतां आन्सर दिता न्हू, आन्सर आसपा जाय. फाल्यां सकाळीं जोरी तरी 24 hours 48 hours पावस पडलो, हाय टायड आहा, उदक बोल्लो आहा आनी पावस पतन पडटा उठसून, तेन्ना आमी डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर कितें करतले? आमकां तलाटी आहा, आमकां कलेक्टर आहा, आमकां हें आहा तें आहा, तें सगळ्यो गोश्ट सगळ्यांक खबर आहा. उदक बोलो आहा, स्मार्ट सिटी बोलो आहा, पावस आनी पडटा, हाय टायड आहा, उदक भायर वचना. हे सिट्युएशन आमी कितें करतले? हे सिट्युएशन कित्याक अरायज जाला ती दुसरी गोश्ट. जे जितले स्टॉर्म वॉटर ड्रेन आहा ते ब्लॉक्ड आहा, जावं ते बाणाल्या ब्लॉक्ड आहा या स्मार्ट सिटी ब्लॉक्ड आहा. हे ब्लॉक्ड जाल्ले आसा, ते ओगोत वचोन उक्ती करपा जायना. पूण ते ओगता वॉट आर यू गोइंग टू डू टू एन्श्योर that the water which is full is being put out or diverted
आमी कितें करता, आमी टायडल जाणा, लो टायड जालें म्हणून तें उदक देंवतलें पावसाचें, सो आमी 6 ते 8 वरां आमी रावता सुसेगाद, बोवाड करता, फोन मारता, हें करता, हें तें केलें, उदक आपशें देंवपा लागता. तो कंटिन्यूस 3 दीस पावलो जाल्यार मागीर तें उदक देंवना. सो वी हॅव टू बी व्हेरी स्पेसिफीक. डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅनांत कितकोन पेंजीम बुडटा तेन्ना हाय वॉटर आहा, पावस पडटा, फ्लडीड आहा, 2 दीस सेगीत पावस आहा, तें उदक तूं खूंय घालतलो. हाव आर यू गोइंग टू रिमूव दॅट वॉटर? शूड बी पार्ट ऑफ युअर प्लॅन. मस्टर स्टेशन, इवॅक्युएशन प्लॅन्स, emergency plannings, all should be part of the plan and made known to the people of Panjim city. Panjim शिकोयत तेंच बाणालकारां शिकोवपा जाता, सुरालकारां शिकोवपा जाता, हेर सगळ्या शिकोवपा जाता. इट इज अ प्लॅन इज गोइंग टू बी द सेम. सो खूंय वयतलो लोक, खूंयसो भायर सरतलो घरांतलो, खुंयच्यान वचोन तेंकां मस्टर स्टेशन आहा. सो हें सगळें नो प्रॉपर प्लॅनिंग इज देर. आनी नॉन प्रिपेर्डनेस, जेन्ना प्लॅनिंग ना तेन्ना तूं प्रिपेर्ड ना. जेन्ना उदक भलो आहा, टायड आहा आनी पावस पडटा, तुका खबर ना तें उदक हुंयच्यान तूं पंप करता तो, कित्याक तुका पंपींग फॅसिलिटी ना, आनी पंप केलो जाल्यार खूंय म्हूण घालतलो, धोयरो भरलो आहा, हाय टायड आहा. सो वी डू नॉट नो हाव टू लेट द वॉटर गो आउट एंड फ्रॉम वीच सायड, बिकॉज मॅन मेड डिजास्टर आहा. मॅन मेड डिजास्टर म्हणजे जे कितें नल्ला आशिल्ले ते आमी पुरयले, मॅन मेड डिजास्टर. सो नाव इन ऑर्डर फॉर द वॉटर टू गो वी हॅव टू क्रिएट न्यू मॅन मेड स्ट्रॉम ड्रेनेजीस. आमी क्रिएट करच्यो पडल्यो आनी तें उदक खूंय जाल्यार सोडू पडलें. जे जाग्यार लो लेवल आहा, देन द मीन सी लेवल, ते जाग्यांनी आमी डायवर्ट करचें पडलें. सो ते जागे आमी इवॅल्युएट करपा जाय. जेन्ना आमी प्लॅनिंग करता ते जागे इवॅल्युएट करपा जाय. सो 18 जून रोड समज आख्खो भरलो, तो काडून हिंग भायल्यान उडोवपा जायना, कित्याक भायल्यान वचपाना. ते डायवर्ट खुंयच्यान पंपिंगांतल्यान करपा जाय. दॅट इज गोइंग टू बी द प्लॅन. सो वी आर ऑलवेज फेलिंग इन दीस. वी वील ऑलवेज फेल इफ वी डू नॉट स्टिक टू दीस पॉइंट. High tide, the area is flooded and continuous rainfall is happening. In this kind of situation, how disaster management is going to act, we need to get an answer today. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by You speak last. Honorable. You speak last. 2 minutes. Yeah, I press button. Speaker sir, calling attention पणजे स्मार्ट सिटीचेर आमी जे नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो रूट आणि स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो हाजेर जे डिस्कशन कॉलिंग अटेंशन बा विजय सरदेसाय, वेन्झी, कालूश आणि विरेश हांणी हाडलां. हाजेर 4 शब्द उलोवपाक उबा. स्पीकर सर, सेंट्रल गव्हर्मेंटान जेन्ना स्मार्ट सिटीज मिशन स्टार्ट केलें तेन्ना गोंयांतली कॅपिटल सिटी घेतली विथ एन इंटेंशन टू मेक दीस कॅपिटल सिटी ए मॉडेल सिटी इन द एंटायर स्टेट. अशें आमचें इंटेंशन दिसलें म्हाका तेन्ना सरकाराचें. खुबश्यो सिटी घेतल्यो, म्हणजे महाराष्ट्रांत घेतल्यो, गुजरातांत घेतल्यो, मध्य प्रदेशाक घेतल्यो. म्हाका चान्स पडलो एक 2-4 सिटीज पळोवपाचो. पावलो तेन्ना थंय भायरच बोर्ड आसतालो, स्मार्ट सिटी मिशन वेलकम्स यू टू दीस सिटी. मागीर बेश्टे रावंड मारता आसतना पळयलें आनी तांणी खरेंच एकदम बरें काम केलां. आनी तो सिटी खरें पळोवपा सारकी आसा सगळे बाबतींत, इवन गार्बेज डिस्पोजल आनी आतां गोंयांत जेन्ना पणजे सिटी घेतली तेन्ना दिसतालें की पणजे सिटी टोटली ट्रान्सफॉर्म जातली. आमकांय दिसतालें आमची घेवची. पणजे घेतले बरोबर ताणें सांगलें तशें की आमी घेतले ना म्हणून सुटले अशें काय म्हणून. आमकांय दिसतालें अरे पणजे फाटल्यान मडगांवचो नंबर लावचो अशें आमचे लोक म्हणटाले न्ही, अरे पणजे स्मार्ट जाता मरे, पणजे स्मार्ट जाता, तुमी कित्याक ओगी जावल्या मडगांवां, तुमी घेया मडगांव स्मार्ट करया बिरया अशें म्हणून. आतां हांव मिनिस्टरा कडेन इन्फॉर्मेशन घेतालो. स्मार्ट सिटी मिशन स्टार्ट केन्ना जालें? आय थिंक इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इट इज समवेअर इन 2016. म्हाका मिनिस्टरान करेक्ट करचो रॉंग आसलो जाल्यार. 2016 स्टार्ट जालें तें 2023 जालें. आतां 2023 पावले आमी. पणजे स्मार्ट सोडच, हांव नकळो कितें जालां म्हणटा तें, पूण पणजे स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट जालें नाय ह्या टायमा भितर. जाल्यारय फ्लड्स येता आशिल्ले काय कितें हो एक क्वेश्चन मार्क आहा. म्हणजे स्मार्ट सिटी म्हणटा तेन्ना फ्लडिंग बिडींग सगळें वचपाक जाय, कांयच जावपाक जायना. दुकानांनी उदक वचपाक जायना आनी अशी परिस्थिती येवपाक जाय, नाल्यार ती स्मार्ट सिटी जातली. स्मार्ट सिटी मिशन डिक्लेअर केलें तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट हॅड ए ड्रीम of making some of the cities of the country best cities in the world. अशें ड्रीम दोळे मुखार दवरून तें केलें. त्या बाबतींत
एकमेव सिटी घेतिली ती पणजे, एकच सिटी. हांव बरो स्पीकर सर समवेअर इन 69-70 हांव पणजे रावलो. पणजे आय वॉज स्टेईंग इन द हॉस्टेल ऑफ द इंजिनियरींग कॉलेज. आनी हांव तेन्ना सदांच पणजे भोंवतालो. आमी जेवपाक सगळें म्हणजे तेन्ना मॅस बीस कांय नासलें म्हूण सदां पणजे, तेन्नाची पणजे आनी आतांची पणजे हातूंत भितर. पूण तेन्ना सुद्दां म्हाका अशें फ्लडिंग दिसलें ना. आमी चलून भोंवताले तेन्ना, भुरगे आशिल्ले. आतां बिल्डिंगे जाल्यो, डेव्हलपमेंट जालो, ओल्ड हावसीस गेली, नवे हावसीस जाले, ड्रेनेज सिस्टीम हें तें, आनी हें सगळें लक्षांत दवरून स्मार्ट सिटीचो प्रोजेक्ट आयलो. आतां स्मार्ट सिटीचे जे कोण आशिल्ले, इनचार्ज आशिल्ले, कोण आशिल्ले, तांणी कितें काम केलें, कितें केलें, म्हाका कांय समजना. पूण पणजे आतां वर्सान वर्स पणजे तेंच जाता. आतां म्हाका दिसता पयलीं थस दिवपाक जाय तो स्मार्ट सिटीचें काम कंप्लीट करपाक, प्रायोरिटीचेर. कित्याक 3-4 एजन्सी आसा, 3-4 एजन्सी आसतकीर आनी कॉम्प्लिकेशनां जातलीं. हांव एक दीस वता आसतना पळयलें इलेक्ट्रिसिटीचे केबल घालताले, काम करताले कोण तरी, ते रायबंदर सायडीन ते हेफेचेड काम चलतालें. म्हणून हांवें त्या मनशाक विचारलें, अरे हे केबल कोण घालता? इलेक्ट्रिसिटीचें केबल मरे. तो म्हणपालो स्मार्ट सिटी. स्मार्ट सिटी घालताल्यार म्हटलें इलेक्ट्रिसिटी कित्याक इनवॉल्व करना तुमी? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें केबलिंग हेज टू बी डन बाय द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. तांकां तें सारकें खबर आसता. तो म्हणपालो ना आमकां इलेक्ट्रिसिटी बी कळूंक लागना, आमगे डायरेक्ट स्मार्ट मिशन. म्हणजे अशें तें विचित्र परिस्थिती जाल्ल्या कारणान ते एक ऑथॉरिटी ना, एक पावर ना. तशें जावपाक जाय. म्हाका दिसता तशें कितें केले शिवाय, ड्रास्टीक स्टेप घेतले शिवाय आनी स्मार्ट पणजी मिशन कंप्लीट करून जाल्यार मागीर पळोवपाक जाय. तरी पूण फ्लड येता जाल्यार कितें तें बेगीन करपाचें मातशें सरकारान करचें अशी म्हजी सरकाराक विनंती आहा. Speaker sir, I rise to speak on the calling attention moved by Honorable Vijay Sardesai and other of my colleagues. Speaker sir, technically सगळे उलयले, everything has been put forward. आनी म्हाका दिसता फाल्यां आमकां एक क्वेश्चनूय आहा तेजेर. पूण आतां तें क्वेश्चन फाल्यां येतलें म्हाका कांय खबर ना, कित्याक फाल्यांचो बिझनस जो चलया स्पीकर सर, तिनूय क्वेश्चन आसतो न्ही, मंत्री समज एबसंट जाल्यार तिनूय क्वेश्चन आसतो न्ही विचारपाक. तेजेरूय ती मागीर एक क्लॅरिटी दिवची. देर विल बी ओनली 3 questions tomorrow for question hour. Speaker sir, speaking on the smart city, why is this mess? For what are the reasons for this mess? Because जे एक एडमिनिस्ट्रेशनाचे फेलियर जाला, कोलॅप्स जाला. I am personally, जो minister itself has expressed his view that he is not happy with the way smart city is progressing. As I am speaking today, आणि एक smart city speaker sir, राजकोट, गुजरातान राजकोट आंता बुडोन फ्लड सिटी जाला. आज स्मार्ट सिटी जायन. जे पुर्तुगेजान जे बांदलोले ते म्हाका दिसता जे आमचे PWD मंत्री आहा, जेन्ना तो इन्स्पेक्शनाक गेलो तेणें कितें सांगलें की थिंगा पयले जें पुर्तुगेजान बांदलो तें पुरयलें म्हणून. मात गायल्या, सिमीट गायल्या. आतां स्पीकर सर ते कोणें गायलां? मंत्री म्हाका दिसता जो आतांचो आहा तो आमदार, ही इज देयर फॉर द लास्ट 5 years. बट लास्ट 20-25 years what is happening स्पीकर सर? Why was this not taken? जे आमदार आहले बीजेपीचो आमदार आहलो, हें प्लॅनिंग कित्याक केलें ना स्पीकर सर? तेन्ना एक्स्ट्रा स्मार्ट जालें. Speaker sir, we have to take, as Digambar Kamath has said, that एक authority aspak jai. This is a scam running in crores of rupees. No accountability whatsoever. And the people today have to suffer. मुखेलमंत्री येता आणि मुखेलमंत्री म्हणटा की हे भिवपाची गरज ना, हिंगा स्मार्ट सिटी बुडपा ना म्हणून. PWD मंत्री येता तो सांगता की हे बुडटले म्हणून. आणि जो मेयर आहा तो सांगता की अश्युरन्स दिवपाक जायना म्हणून. स्पीकर सर हें कितें चल्लां? आमदार जो मेयर आहा बीजेपीचो, आमदार आहा बीजेपीचो, सरकार आहा बीजेपीचो. कितें चल्लां स्पीकर सर? And what signals are we sending? There is a total collapse in administration of this government. No one is coordinating. Only scams, speaker sir. And हे जे क्वेश्चन आहा फाल्यां मुगे आहा ते हांव घेवपा आहलो. आतां येतलें तें तुवें आमकां सांगचें की तिनूय क्वेश्चन आहाय तेजेरूय तुवें मातशें एक रुलींग दिचें. येस मिनिस्टर. Speaker sir,
most of my colleagues actually spoke. And the main issue basically came up as far as the smart city is concerned. See, the smart city projects, there are different types of projects which are taken under the smart city. There's, drains were there, roads were there, upgradation of the open spaces, upgradation of infrastructure, sewerage, then electricity, then WRD. But I would first and foremost, I would like to actually appreciate the work done by as far as the WRD is concerned. Because as far as Mala flooding is concerned, because Mala was flooding for the past more than, I think, 20 odd years. At least they have got some respite as far as this, because of this work. But this is also one of the work. See, we should appreciate certain works which the smart city has taken, which they have completed, and which basically people are benefiting out of it. So this is one of the projects which I would like to point, where I really appreciate the work done by the same. Now there are different departments. Well, electricity department has done its work. Sewerage department is still basically continuing with its work. Now, as far as smart city is concerned, smart city works have still not been completed. I think there has been some delay as far as the tendering process and all those things have come. No. See, there have been some delay. See, we have actually 2-3. There was a mess basically created by one MD, which we heard earlier, by the name of Mr. Chaudhary. He is the basically main culprit of creating all this mess as far as the smart city is concerned. Then after that, after that we had the IS officers who were basically MDs who were heading this smart city projects. No, so after that, basically the real work started actually after that, after Chaudhary left. Otherwise, whatever the Chaudhary did was maybe beautifying some places, you see some things around the city, beautification. Only that what he was, that was not actually the part, that was not actually the purpose of the smart city. I also see, most aggrieved actually is myself, because I am representing Panjim. And I know that the people of how the people of Panjim are suffering. And this smart city, basically, everyone was so excited that a smart city is coming, so something smart we will be able to see. But sorry to say, nothing smart we have seen till today. But we must basically wait for the projects basically to complete. Now, I know as far as the flooding is concerned, but most of the city, this time if you go to see, there has been less flooding compared to last year. But what we are trying to say, if we are trying to create an infrastructure as far as the city is concerned, then we should see that the city basically never floods. That is very important. If crores of rupees we are spending on the city, then this is the major problem which our basically city is facing every year. And our people are facing, basically our residents of Panjim people are facing. Now I don't know. Okay, then I'll check. So that is the reason I'm saying we should be smart enough to basically to see to it that the Panjim never floods. No, I understand. And I understand the difficulty that the people of Panjim basically has faced also during this work which we carried out as far as the smart city is concerned. Now, see, this is my main issue as far as this flooding is concerned. I feel this issue should be sorted out, because if the flooding issue is not taken care of, then I think there is nothing that you cannot call Panjim smart at all. So we will see upon it that this, I think we need to basically see, there are many, they have consultants. I have seen basically one consultant who was so funny, I brought to the notice of the Honorable Chief Minister, because there is certain tender which basically from Mahalakshmi temple till say Neptune Hotel. He has taken a tender. And after that, main important is the connectivity is not there. That has become a problem. So basically, as far as the smart cities are concerned, the consultants are concerned, and as far as the works are concerned, I feel this has been not done in a proper manner. I don't understand why actually we need this consultant. Most important, we have got our technical staff. The PW department is there, WRD department is there. These are the people basically who knows in and out of as far as Panjim is concerned and of Goa. I feel they are capable enough. Mr. कितने मिनट जाते तुमका? Just 5 minutes. 5. Okay. 10 मिनिटांनी काम का तो आडे तो. So
I feel sorry for the people of Panjim because they have suffered. I know I cannot do much basically, but I am here basically to see that. See, we must basically look for the future. We should see, now forget what has happened. We cannot basically dwell in what has happened. But we should see that whatever projection the people had for Panjim as far as smart city is concerned, that we delivered it to them. No, now since the tenders are already out, the deadline basically is already been done. There's nothing deadline, and there's not been extension also as far as smart city, the central government is concerned. So this will be the last. By when you expect? No, I'm just asking. So by, say, maybe another 6 months' time. Within 6 months' time, I think all the works should be completed. Now, leaving the monsoon, basically. I think by next year, we should not have this problem. That is what I see. I am taking personal interest. I feel sometimes embarrassed, actually, to answer this question because press ask me this question now and then. Because as far as the contract, that's the reason I don't want to basically intervene also when the contractor basically is doing the thing. So tomorrow basically, you know, if I head just gets off, then and they I am afraid the contractor may stop the work and go. So I feel that technical people are already there in place. Yes. Speaker sir, मंत्र्यान जे म्हणला ते मंत्र्यान एक दोन सामके इम्पॉर्टंट पॉइंट्स ताजे हातून म्हणला. एक की people are suffering and I feel bad for them because he is the elected representative of Panjim. Speaker sir, I feel bad for the Mantri and my colleague who is the MLA because he admits that people are suffering, and second that there is nothing smart in the smart city. Two things, two takeaways for us as the opposition is that there is nothing smart in the smart city and people are suffering. Now, Speaker sir, crores of rupees have been spent by irresponsible consultants and that money has gone into somebody's pocket. We want a house committee to investigate this. So महिन्यानी हातपाय सगळे बंद करून वतले. हाऊस कमिटी करा स्मार्ट सिटी. You need a house committee. स्पीकर सर आमका हे जाय हाऊस कमिटी जाय जे लोकाले पैसे गेले डाउन द ड्रेन वो कन्सल्टंट वालो क्रेडिट कार्ड घेवन भोंवतालो आपणागे जेवणा पयशे पाशी हारू करपाक वो भोंवतालो जो नाव मंत्रीन गेला हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. हाऊ कॅन दिस स्पीकर सर गो हेड सर हाऊस कमिटी जाय हेजेर हाऊस कमिटी जाय मंत्री ऍडमिट करता. There is nothing smart in the smart city. मंत्री जेन्ना ऍडमिट कोता स्पीकर सर हाऊस कमिटी कित्याक नाका जेन्ना हाऊस कमिटी कित्याक नाका सिंगल उल्यात. स्पीकर सर, मिनिस्टरान काही गोष्टी ज्यो आसा पळय न्ही तेणी सांगला की आपण स्वता इंटरव्हीन करता. काही गजाली ज्यो जाल्या त्यो चुकल्या आमी रेक्टिफाय करता. ताणेंय सांगला स्मार्ट सिटीचेर आमी नवीन CEO घातला. ओके, आणि इट इज एन इंटर डिपार्टमेंटल इश्यूज. सगळ्या डिपार्टमेंटा वांगडा कोऑर्डिनेट करचें पडटा. एक म्हणजे सुडा आसतले, GSIDC आसतले, सिवरेज कॉर्पोरेशन आसतले, PWD वॉटर सप्लाय आसतले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसतले, आणि स्मार्ट सिटी देमसेल्फ दे आर ऑल्सो डुईंग द वर्क. अँड CCP इक्की डिपार्टमेंटा काम करता. नो डाऊट विजयान 6 कान सांगले न्हू तुवें 6 कान सांगले, 5 बंद आणि 6 कान सांगले. ओके, भितरले 5 कान बंद आहा काय 1 कान चालू आहा. ओके स्पीकर सर, हांवेनूय बी पर्सनली प्रत्येक कान वचून पळयला कितलो ओपन केल्लो तो खंय पर्यंत येयला. तेणी थोड्योश्यो गजाली ज्यो सांगल्या पळय न्ही ते तेंच्यांनी घेता आसतना सगळें काम कंटिन्युटीन जे घेवपाक जाय आशिल्लें ते कंटिन्युटीन घेवंक ना. म्हणून तेच म्हणटा न्ही आमी, म्हणून हाऊस कमिटी करूया न्ही आमी करता. स्पीकर सर, अरे आमी तुका आदार करता. आमी काय स्पीकर सर, मंत्रीन ऍडमिट केला. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मंत्रीन ऍडमिट केला. एकलो कोण नाव गेल तेणे, ते नाव म्हाका खबर ना. ते नाव तुझे तेजेर एक्शन जातले. सी पब्लिक अमाउंट हैज गॉन डाउन द ड्रेन, सो देयर हैज टू बी एन हाऊस कमिटी इन्क्वायरी. स्पीकर सर, मिनिस्टरान जर सांगलें आसत आपण स्वता इन्क्वायरी करपाक सुरवात केल्या म्हणून सांगला तेणी. ओके, केन्ना रे? स्पीकर सर, युरी 1 मिनिट. स्पीकर सर, जेन्ना हो मिनिस्टर तालिगांवचो आमदार आशिल्लो तेन्ना तालिगांव स्मार्ट जाल्लें. पणजेचो आमदार जालो आनी स्टुपीड जाली पणजे. आता पणजे इन्व्हेस्टिगेट कर, हाऊस कमिटी कर. आता पणजे स्पीकर सर, आमी ताका आदार करपाक तयार आहा. कित्याक नाका हाऊस कमिटी? सर, हेजेर आमकां हाऊस कमिटी कितें हाऊस कमिटी कित्याक ऍडमिट केल मरे स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट जे आसा पळय हेडेड बाय मी. ओके, डिझास्टरूच. सिटी इज अ डिझास्टर.
Capital has become disaster. विजय सरदेसाय बसून घ्यात. वेन्झी वेगस मळ्यातल्या बसून घ्या. लेखाचेर जो सांगतालो पळय न्ही हांव ताका मुद्दामून सांगता मळा लेख बाब विजय सरदेसायानी युरी हाडलेमो आनी ताणें वचून पळोवचो हांव 100% ताका गॅरंटी दिवन सांगता की मळ्यान परत केन्नाच उदक भरचें ना. इतक्या बऱ्या पद्दतीची वेवस्था मळ्यान केल्या. फुडलो थंय पोचून प्लॅनिंगान चुकले ना पयलीं सॉयल टेस्टिंग जावंक जाय आसलें तुम्ही करून मागीर आफ्टर थॉट जालो. एक पण आता जी मळ्यान सिस्टम अरे टेक्निकल म्हणल्यार फर्स्ट यू शुड डू सॉयल टेस्टिंग जेवण जेवतकच मागीर तूं मीठ घालपाक हें कितें स्पीकर सर म्हाजे ताका सांगणे आसा ताकतीक जाल्ली पयशे आहा म्हणटा तूं स्मार्ट सिटीन इतले काय ना ते मुद्दामून तेणी मळ्यान वचून पळोवचें आनी फुडें केन्नाच मळ्यान परत आसा तशें बुडचें ना हेजी गॅरंटी घेता हांव. मळे बरें आहा आमी म्हळ्यार हार्ट ऑफ पेंजीम बुडटले स्पीकर सांगिल्लें आहा हार्ट सारकें सर स्पीकर सर आम्ही सांगला आलतीन बुडना मग तू रावत थिंगा मेन हार्ट ऑफ द सिटी गॅरंटी स्पीकर सर कंप्लीट करू दे. वेन्झी वेगस स्पीकर सर ऐकून घ्या. हार्ट बरें ना हार्ट पहिले कंप्लीट कर. जे हार्ट बुडटा बस स्पीकर सर तो हाऊस कमिटी कित्याक घेना बस कंप्लीट कर. सर आमी तेणी तो स्वता मिनिस्टर मॉनिटर करीत आसा पर्सनली. मॉनिटर करून जायना म्हणटा तो मुख्यमंत्र्याचे कंप्लीट करपाक दिया न्ही. काम फुडलें काम जें आसा फुडलें काम सांगूंक ना तुका हा हांवें सांगलां जस्ट वेट फॉर अनदर 6 months टायम इट विल हॅपन इट विल बी कंप्लीटेड. 6 म्हयन्यांनी स्वयं चौधरीचें नांव काडटले. तो स्वयं चौधरी तो आसतलो काय नासतलो तो खंय वतलो कोण जाणा. पैसे केले कोण अकाउंटेबल. ही दुसरी कला अकादमी हे सगळे पणजेच जाता. पणजे लागला हे कंप्लीट करपाक दिया. तुम्ही काय कंप्लीट करा. काय कितें केल्लें आहा बाकी रिटर्न आन्सर उमाशेकूच पडली ती कला अकादमी. सर एक म्हाका दिसता अनदर वन थिंग सिन्स यू हेट द डिझास्टर मॅनेजमेंट जे स्पीकर सर जे चीफ मिनिस्टर हेज द डिझास्टर मॅनेजमेंट सेल दॅट इज व्हॉट ही सेड नाउ स्पीकर सर एक मिनिट कॅन एक्सटेंड कोता चर्चा जाले 3 मिनिटं उरले. हाऊस कमिटी झाली. स्पीकर सर एक हांव मंत्री मुखार चीफ मिनिस्टरा मुखार हाडून नोंदणी मुखार हाडून सोदता की जे तुजे डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जी आहा वी हॅड आस्क्ड अबाउट वॉट टायप ऑफ गॅजेट्स यू हॅव टू प्रोवायड. कितें गॅजेट कितें आय काय समज देर इज अ डिझास्टर आन्सर कितें यू ऑल प्रोवायडेड इज यू ऑल हॅव वन डेस्कटॉप one printer, one LED screen, one telephone number, dual screen, firewall, 8 Mbps, and you all rely on various other agencies like PWD, water resource. So, Speaker sir, disaster management authority has to have their own capacity. Speaker sir, disaster management टीमीन fire services आसा, PWD आसा, WRD आसा. The head of the department are the member of the disaster management team. आणि इक्विपमेंट आणि गॅजेट्स रिक्वायर्ड फॉर द डिझास्टर सगळ्या स्टेट डिझास्टर मॅनेजमेंट टीमीकडे आसा. Yes, sir. This as far as revenue department is concerned, there is a demand coming on Monday. So all these issues can be discussed on that day. म्हणजे खंय तिगूर विकले त्या कोट काढता मंत्री विषय सोपलो. विजयन खंय सोपलो. स्पीकर सर ते खाल्यांचे माचे सांगचे. सर फाल्यांचो बिझनेस तीनू क्वेश्चन आहे ते पयली कॉल करपाचे मागीर आन्सर तेन्ना करतलो. बट ओनली 3 there are only others if that minister is not there then there are only 3 questions there for tomorrow. अरे 3 माय वाडो या आणि घाल पयली उरिल्ले ते ना तरी आपण दिता म्हटला. येस सभागृहाचे कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगित करतो. ना तरी आपण करता म्हटलं.